व्हडले व्हडले कार्ड सोडणं सोरां भाशेन दिसना बरे बरे दवे पाद्र्या पातले वस्तूर घालणं ते बायलेन आगल्ले मुगटले पेपराचेर हें कर तो भायर उडयता म्हळ्यार तसली परिस्थिती आसा मस्त जाणांक आमकां घेवची संवय आसा देर इज नो एटिट्यूड ऑफ ग्रॅटिट्यूड तें पुरो आमकां म्हयन्याचे 2 सकाळां बिजी आमकां 2000 येवना तुमी हें केदींच ठेवतना कोण घेतात कोण घेना म्हण हांव विचारिना आमी लायनीक रावन ते 2000 पटल्यान आनी कित्या पटल्यान आमी घेता ती निजायकी आमची पथकां वी आर ओनली अवेअर ऑफ द सिन्स ऑफ कमिशन देर आर ऑल्सो सिन्स ऑफ ओमिशन सडा वजन आतां आमी केदाळें मस्त पटेन दानी आसता समाजींत तांचें नांवां फोटो आनी येतना सडावत एक रिएक्शन हांव आयकल्लें आसा कितें साहेब ताचे कडेन आसात ताणें दिल्यात म्हणून परत हांव वॉकिंग करतना एक डॉक्टर मेळ्ळो एक फॅमिली विशयान एक सवाल आयलें तो ಅವರ ಕುಟುಂಬದವರು ಭಾಳಷ್ಟು ಕೊಡ್ತಾರೆ म्हणून एकल्यान म्हळें आनी एकलो तर आमचो डॉक्टर प्रायस एपते संगीत ताका तो म्हणटा आनी इटकून एंत मारदवर म्हणून पूण हांगा आमी एक सवाल विचारना की आतां ताचे कडेन आसता म्हजे कडेन कितें ना ती म्हणून आनी हांव कित्याक दिना गी म्हणून आतां म्हाका आनी जोजफाक एकतल्याक सांगू हायटान दिलें अशें हांव तूं उना हांगना तशें आसतना मागीर तो आमच्यातलो रेटो सोत म्हजे कडेन कितें दिवंक जायना आमी सवाल आसचें ते करून ताचे लागीं आयकी आमचो म्हणून आज ताका आमी आपयला ताचे विशयान थोडें सांगचें जाल्यार तो आमच्यातलो रेट असो आनी तो मिनेज म्हजी मम्मी मिनेज ते आमी एका पयशिल्ल्यान सैरे ताच्या बाबाक हांव बरो वळखतालो ल्हान भुरगें आसलें ते बेजिकली जोजफ ल्हान आसतना ते उपरांत तो कापुचीन हाका वचून प्रायरी शिरवून उपरांत बॉम्बे वचून ताचे इन्शुरन्साचें बिजनेस सुरू करून आज तो फायनान्शियल मॅनेजमेंटांत व्हडल्या एका परिस्थितीक पावला तो आज डायरेक्टर फॉर्च्यून लायफ वेल्थ प्रायवेट लिमिटेड दिल्ली असो तो डायरेक्टर तशेंच PTI कन्सल्टन्सी मुंबय असो तो प्रोप्रायटर मला दुसरे भशेन सांगचें जाल्यार फॅमिली भशेन सांगचें जाल्यार तसो डॅडी जाल्यार तसो बाप जाल्यार एक बरो एक उलोवपी त्या वेळार आमकां स्टेजीर नासली आमी ल्हान भुरगीं आसले आमगेर तो येतालो काले कामां आनी बीन करूंक म्हण जावन त्या वेळार मस्त कश्ट तांकां आसले ते मस्त ल्हान कश्टाच्या हातूंत जावन तो ह्या परिस्थितीक पावला पण तो आज जाल्यार ताणें उडास तसो विसरूंक ना तो खंय तो आयला म्हणून सांगून आमचें सांगचें जाल्यार जे मिनेजा गेले एक लक्षण आसा तें सडावत आमचें म्हजें म्हळ्यार म्हजी मम्मी आबू माम आनी हांव ताका आसलो तांचें चिंतापत व्हडलें थिंकींग बीग म्हणून दॅट इज देर तांचें स्ट्रेंथ वॉकिंग टॉल म्हणटा केन्ना बरेंकर न्हेसून बरेंकर सिदा वचून बोल्सांत आसा की ना आमकां चिंतूंक ना येतना वॉकिंग टॉल सकाळां मुखार आमी व्हड मनीस म्हणून थर्ड एक्स्ट्रीम कॉन्फिडन्स तांचें थिंकींग बीग वॉकिंग टॉल आनी एक्स्ट्रीम कॉन्फिडन्स तांचे लागीं आसा आमचो मनेस्त जोजफ मिनेज अशी हाका काही अपवाद न्ही हाचे लागीं आसा आमचे लागीं ताणें ताचे हर एक सबार प्लॅन ताणें आसात लागीं तो म्हज्या लेकार म्हज्या गोत 7-10-12 लाख रुपयांची हर एका म्हयन्याक ताची देणगी आसा आनी ते हर एक प्रोजेक्टचे परपेच्युअल प्रोजेक्ट म्हणून बहुशा तें येतलें कॉन्सेप्ट आमी जमसर खंय आयकल्लें ना निरंतर केदो म्हणसर SVP आसा तेदो म्हणसर म्हजी तुमकां कुमोक आसा म्हणून आतां आमच्या हातूंत तो किडनी केअर प्रोजेक्टांत ताचे तो पार्टनर म्हूण सांगल्यार आमी दोगांयनी पेपर वर्क करचे SVPन ताणें आमी पेपर वर्क म्हळ्यार व्हायट पेपर A4 शीटीर करचे ताणें ताचें पेपर म्हळ्यार येवलें पेपर तें मनमोहन सिंगाचें दस्खत आसचें पेपर तशें आमचे दोगांयचें पेपर वर्क तशें ताचें तें पेपरां आमची ही पेपराक घेवन आमी एक प्रोजेक्ट सुरू केला कंडी जावन तो आतां एका मुख्य एका आतां 9 आमचे लागीं किडनी पेशंट आसात येवच्या म्हयन्यान म्हजे 14 आनी 15 पेशंट पळोवन येवच्या हप्त्यान जातात तेजे उपरांत आनी अर्ज्यो आमकां येवंक आसात तातूंत एक कार्यक्रम आमी आनीक चड उंचल्या मट्टा व्हरची एक आलोचना आसा आमकां थोडी जे डायलिसीस मिशनां दान जावन काडून घेवन खंय ना आंत पळय स्पेशली आमची कॅथोलीक आस्पत्रे भायर आहात कोडयेळा भायर तांकां दिवन थंय जावन आमी डायलिसीस सेवा मुंदरसूनची एक आलोचना आसा त्या खातीर आमी थोड्या दानीक आमी सोदते आसा तशेंच किडनी केअरा विशयान मस्तुपटी एक अवेरनेस ह्या जागृती ना ह्या विशयान थोडी कॅम्पांक इंगड जाग्यांनी करून एक जागृती दिवची आलोचना आसा हे किडनी केअर SSVP ट्रिनिटी हेल्थ केअर सर्वीस 2 प्रोजेक्ट किडनी केअर प्रोजेक्ट एका नव्यात एक हंताक मारून एक मॉडेल प्रोजेक्ट करची एक आलोचना आमकां आसा आमचें मतें थोडें ओन लिडरशीप चेंज नासल्यान लेस पाटी मोडलां कंटी जावन थोड्या तेंपान आमी हें करतले
थोडे दीस सांगचे हांवें आमच्या जोजफ सांगचेले रे म्हाका बघचे ते वांजेनांतलो गूड समारियन बरो समारियागार आसा हो आमचो खरो समारियागार हांवें कडेन खंय मिटिंगेक गेलो कार्डिनल ग्रासियस म्हणून तो येयल्लो ताची एक त्या समारियागारा विशयान एक वाक्यान अशें आसलें तो पडून आसले मनशा वयच्यान लेवीत पुर्वीत आनी कोण आयले आनी तांकां म्हणटा वपारेन म्हणटात ते ताका पळोवन सोडून गेले म्हणून पण कार्डिनल ग्रासियसान म्हणचे भोवशे तांचे लेगीत पयशे नासले ताणें पळोवन घालें कशें हाका आपडलें बरोबर खंय व्हरचें ताका त्या खातीर तो समारियागारा आयिल्लो तो एक बिजनसमॅन आसलो ताणें ताका ताचे लागीं पयशे आसले देखून ताणें तांकां आपोवन ताका साथ जालें म्हणून आमचो जोजफी तसो बरो समारियागार ताचे लागीं पयशे आसात आनी इच्छा शक्ती आसा खरी जें म्हणले खातीर तें तो खरी एका कामांत तो दाखोवन तसा आनी एक ताची विशेश गजाल म्हणून सांगल्यार ग्रॅटिट्यूड हे उपकार आतां ताणें आदले फावटी म्हज्या आबाची एकांनी सांगलें ते वायरल जाल्ली पण म्हाका वड आसचे प्रमाणे जोजफ आनी ताचे भाव मात न्ही सबार जण म्हज्या आबातान चिल्लर पयशे काडून गेले आसात पूण उडो आसतलो जोजफान मात्र अशा ती एक ग्रॅटिट्यूड म्हणजे आसा पळय केल्लें तें अशा ताका ह्या हंताक पावला हांव चिंता तो आज आमकां एजींग विथ डिग्निटी लर्न टू लिव अँड गीव म्हणून लिव अँड गीव दोनी आसा ह्या विशयान आमचेर उलोवंक गेलां मानेस्त जोजफ तुका आमी बरो येवकार मागता हांव उपकार बावडटा आमचो उपाध्यक्ष भाऊ फेलिक्स डिसिल्वा ताणें मुखार येवचें ताका फुलांतरी दिजे म्हूण उपकार बावडटा डॉक्टर लविनान तुमकां सगळ्यांक न्हिदेंतलें जागयलें म्हळ्यार दितना बारी जागृतायेन रावचें कित्याक म्हळ्यार सोर आज काल एकदम व्हडले काड सोडनो सोरां भाशेन दिसना बरे दवे पाद्र्या पातले वस्तूर घालून बरें हांवें असली पळयली गजाल सांगता तुमकां असलीच गजाल सांगता हांवें सुमार जाणां सोरांक धरल्यांत हायली सॉफिस्टिकेटेड आनी ते इतले बरे एक्टींग करतात गे पोरस म्हज्या कंपाउंड आसतना म्हजी एक गेट ओपन आसली एकलो एक बरो मनीस एका प्लास्टिकाच्या बॅगान मॅडिकल रिपोर्ट घेवन आयलो सर आस्पत्रेक गेलो आतां थंय म्हाका परत्यान वचोंक आसा बस्साक म्हाका एक 50 रुपया दिल्यार बरें म्हणून ताचे रिपोर्ट पळयला वय एक 2-4 दिसां पयल्याचेच डॉक्टराची चीट आसली तर म्हज्या पॉकेटांत 50 रुपयाचो नोट नासलो हांवें 100रांचो दिलो 100रांचो नोट पळयला म्हणटाना ताचो मोतीन सैतान जागो जालो तो म्हणलो हे ताका जाल्यार म्हाका एक नश्ट करूंक आनी एक 50 रुपया दिल्यार पुरो म्हणून परत्यान हांवें 50 रुपयाचो नोट ना 200 रुपया दिलो तो अशें भायर येतना आमची कचरो व्हरची गाडी एक आयली ते आजकाल टेम्पो येता न्ही पोत घालून त्या बायल मनशा लागीं विचारलें तुमी ह्या मनशाक वळखतात की म्हणून ते म्हणले वय तांचे वेजिटेबल शॉप आसा वो आनी ताका हांवें विचारलें समज तूं पियेताय की म्हणून हांव बिलकूल पियेना म्हणलो आनी पियेल्ले भशेन दिसूंक वचना म्हाका तो आनी मागीर पळय ती म्हणाली वेजिटेबल शॉप आसा वो सगळो दीस पियोन आसता आतां बायल ताचें शॉप चलयता म्हणून कितल्या अपुरबायचें एक्टींग हे एक जालें अशेंच मागीर एकलो मनीस प्रायवंत मनीस हांव सस्तान नवंस म्हज्या गेटी बागेर मुखार आयलो म्हाका तो पळयतना बेवडो दिसलो पियेतलो मनीस दिसलो तो म्हणलो म्हजे अशें कश्ट आसा म्हणून म्हाका ताका पत्ती येवना तर हांवें सांगलें तूं परवां आयतारा हांव तुका घरा येवन मेळटा म्हणून आनी हांव ताच्या घरा गेलो जर तर हांवें ताका गेटीत हाडून धाडलो तर जाल्यार तो पियेवटी म्हळ्यार ताचें मुस्कार तशें आसलें जाल्यार पयलो मनीस आसलो सांता भशेन दिसतालो आतां आसलो सोरा भशेन दिसतालो पूण घरा वचून पळयतना ताची परिस्थिती अशी गे म्हळ्यार बायल बेडरिडन घरा टॉयलेट ना तेगान चेडवां तीं काजर जावन गेल्या आनी तीं कांयच करना म्हळ्यार तीं दुबळींत आसा हाका उत्पत ना आनीक ते तुमकां व्हरनूंक जायना ते बायलेन आगल्ले मुगटले पेपराचेर हें करून तो भायर उडयता म्हळ्यार तसली परिस्थिती आसा हांवें त्याच घडये तक्षण ताका पयशे दिले मागीर एका मनशाक मेस्त्रीक फोन केलें एक टॉयलेट बांदून दिवं आनी आयच्या दिसा त्या फॅमिलीक हांव हर एका म्हयन्याक एक एक्स अमावंट दिता आनी ताच्या मदें इतले उपकार कोण आसा म्हळ्यार रिसंटली हांव म्हज्या गेटी कडेन आसतना तो तेणें पास जातालो तो वांडोवंक पान मुखार आयलो ताका हांवें सांगलें मस्त प्रायस मनीस हांवें वांडोवकाले कडलें ना म्हणलो नीव नम्मा देवरू इदू देवरा मने म्हळ्यार तो म्हणलो तुमचे खाले पांय धुवन उदक पियो म्हळ्यार आतां म्हजें घर चलता तुमच्या पयशा म्हळ्यार एक उपकारीपण आसा
आजकाल डॉक्टर लविनान सांगले मस्तू समा मस्तू जाणांक आमकां घेवची संवय आसा देर इज नो एटिट्यूड ऑफ ग्रॅटिट्यूड आनी हे मनशांक तांकां मात न्ही आमकां समेस्ताक आमी सांगलें आमकां देवान इतलें सकळ दिलां गे दिलां म्हळ्यार पयशे मात्र न्ही द ग्रेटेस्ट गिफ्ट गॉड हॅज गिवन एज ए गूड हेल्थ एक बरी एक फॅमिली दिल्या पूण आमी मागंत हांव देवा लागीं मागचें कालें फकत मागचें आमी थंय वेचें हांगा वेचें नवें न करचें सांगचें कालें म्हाका एक कार दिल्यार तुका एक मॅनाचें कार करून दिता म्हाका तें दिल्यार हें दिता आमचें मात्र न्ही क्रिस्तांवचें हर एक धर्माचें मागणें आसा पळय कंडिशन आमी देवा लागीं व्हडलें व्हडलें मागचें 8-10 लाखांचें आनी ताका हें दिवचें आमकां म्हाका एक ह्या वर्सा एक 1.5 लाखाचो नाल्ल दिल्यार 2 नाल्ल तुका वॉट ए टायप ऑफ प्रेयर्स समजलें की न्ही वी नीड टू हॅव एटिट्यूड हांव सांगता हांव देवा लागीं मागनच ना असलें मागना म्हजें मागणें जाव आसा देवा कर्गा दिवची गॉड हॅज गिवन मी कोण आदले पटी त्या सेंटिनरी आसले तुमकां सांगलां आमी खंय तावन आयल्या खंय पावल्या सो वी ऑलवेज थँक गॉड म्हज्या भुरग्यांक हांवें तेन्ना शिकयलां एटिट्यूड ऑफ ग्रॅटिट्यूड बरी फॅमिली दिल्ल्या खातीर बरी भलायकी दिल्ल्या खातीर आज आमी हें बरीं कामां करूंक शकता कित्याक म्हळ्यार आमचे पयशे गडांगाक वचना आमच्या घरा कोणी सूर सोरो पियेनात ब्युटी पार्लराक वचनात हे पळय व्हडलो खर्च वय की न्ही डॉक्टरांक वचना ल्हान पिडा ल्हान शेळी ताप तशें पळय येता गॉड हॅज रियली प्रोटेक्टेड एनीवे डॉक्टर लविनान एकदम तुमकां जागयलें देखून तुमी जागृत रावा आनी ह्या विशयांत हांवें विशेन पावला लागीं एग्रीमेंट करतना हर एक टर्म्स आनी कंडिशन घालां कॅशांत वेव्हारत ना म्हणून आनीक अनफॉर्च्युनेटली गव्हर्मेंट ऑफ कर्नाटका सगळ्यांक भिकारीत करून दवरलां सगळां आज सांगले भशेन तुवें 6 पॉयंट सांगले पळय एक्सपेक्टेशन आनी घालें म्हणून पळय तें पुरो आमकां म्हयन्याचे 2 सगळां बिजी आमकां 2000 येवना तुमी हें केदींच चिंतना कोण घेतात कोण घेना म्हणून हांव विचारिना आमी लायनीक रावन ते 2000 पटल्यान आनी कित्या पटल्यान आमी घेता ती निजायकी आमची पथकां वी आर ओनली अवेअर ऑफ द सिन्स ऑफ कमिशन देर आर ऑल्सो सिन्स ऑफ ओमिशन एनीवे आयचे प्रेजेंटेशन तुमकां सुमार सांगता विजडम ऑफ वेल्थ मॅनेजमेंट एजींग विथ डिग्निटी अर्न टू लिव अँड गिव आमकां देवान समजोनी दिल्या सगळ्यांक दिलां देवान आमकां रस्ताना कांय तुका सर्तीक म्हाका सर्ती म्हणून वी आर ऑल क्रिएटेड ओल्ड टेस्टमंट स्टार्टींग इन हीज इमेज अँड लायकनेस देवाच्या स्वरुपांत आमकां रचला आनी देवाचो स्पिरीट आमचे थंय घाला पूण आमचे थंय मनशापण इतलें आसा की आमी आमचेच इंटरप्रिटेशन घेतलां आनी सुमार पुटी इवन पद्राप शर्मा सांगतना व्हडले व्हडले स्वामी सांगता हांवें मस्तपुटा टॉक्सांनी पुरा शेअर केल्यात आमकां अशें सांगता ग्रेस्त सर्गाक वचना मनी इज बॅड मनी इज सोर्स ऑफ ऑल इवल दीस इज नॉट ए करेक्ट टिचींग हांव तुमकां सांगता फर्स्ट ऑफ ऑल हे टॉक म्हजे 35 to 45 मनशां एजीचे आसल्या मनशां कित्याक म्हळ्यार तांकां तांची मुतली जिणी कशी मॉडिफाय करून बरी जिणी जियेत हाव यू कॅन लिव विथ एबंडन्स म्हणून ओके हाव यू कॅन मॅनेज आसले पयशे कशे बरे करून वापरन बरे करून इन्वेस्ट करून मल्टिप्लाय करून एक 10 स्क्वेअरची जिणी जियेत म्हणून देखून हांगासर तुमकां स्पेसिफीक कोणायकी आमी एडवायस दिना खंय इन्वेस्ट करचें कितें करचें तुमी केल्लें सारकें घेना म्हणून दीस इज ए जनरल अवेरनेस सेमिनार आनी हांगा कितें उलयता पळय तें तुमकां आनी कांय पर्सनल कोणाय कांय ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका तुमची कोणायची वळख ना म्हजी तुमकां वळख ना हांव हे तुमकां टॉक दितालो आनी पयलो सत्र आज आयताराचो दीस म्हळ्यार सकाळीं एक मीस आयकोवचें पाद्रापाचो 10 मिनटाचो 15 मिनटां शर्मावन तो आमकां जड जाता ताचे मागीर डॉक्टर लविनाचें टॉक जालें आतां म्हजें टॉक आमकां ददोशी जातालें पूण हें टॉक या शिकोवन म्हणून घेनाकात टेक इट लायटली तुमकां आंतू 1 या 2 पॉयंट एक मिरसांग लागली थळ जाल्यार तुमची जिणी बदली करा तुमी बदली करा या बदली करन रावा म्हाका कांय फरक पडना फरक तुमकां पडटले सो दीस इज ए प्युअर जनरल टॉक हाचेर हांवें सांगलां तुमकां तो विजिबिलिटी दिसता की
हांगासर बरयलां बी लायक ए चायल्ड. जर तर तुमकां जिणेंत कितेंय शिकोवंक जाल्यार हांगासले सगळे पुरो मलगडे मनीस मस्त वर्सां काम केल्ले, मस्त एक्सपिरियन्स असले, मस्त एज्युकेशन असलें, तर आमकां हें पुरो आमच्या तकलेंत आसल्यार शिकोवंक बारीक कश्ट. बी लायक ए चायल्ड. वांजेलांत कितें बरयलां? अनलेस यू बिकम लायक ए चायल्ड यू विल नेवर एंटर द इंटू द किंगडम ऑफ गॉड. म्हळ्यार जर तर आमी एक भुरगे भशेन जायना जाल्यार आमकां शिकोवंक ही जायना काय. कित्याक म्हळ्यार आमचे मदें मस्त प्रेजिडिस आसता. देखून एक उडास दवरा. आमच्या कॉन्फरन्स जाता आनी मस्त प्रायचे मनीस येतात, 85 इयर्स वर्साचे येतात. हांव तांकां विचारचें तुमी काल्याक येतात म्हणून. ते म्हणटात देर इज नो एज फॉर लर्निंग. कोण बरो मनीस आसा पळय ताका शिकपाक केदाळाय टायम टू टायम आसता, वर्ता म्हणसर शिकोवंक आसता. देर इज ए सेयिंग, ए पंडीत हू थिंक्स हिमसेल्फ ए पंडीत इज ए फूल. समजलें? एक कोण पंडीत स्कॉलर आसा पळय तो हांव स्कॉलर म्हणून चिंता गी तो निजायकी पिसो. आनी ए फूल हू नोज हिमसेल्फ ए फूल इज ए पंडीत. म्हळ्यार एक कोणाक पिशा की आपूण पिसो, आपूण सिंपल मनीस, आपूण आळसी मनीस गोत्ता आसा जाल्यार इज ए रियली ए स्कॉलर. देर इज नो एज लिमीट फॉर लर्निंग. हांवें आतां सांगलें कोणाक शिकोवंक उर्बा आसा ताका केदींच एज लिमीट ना. आनीक जोबांत 12:12 बसता, विजडम इज विथ द एज्ड अँड अंडरस्टँडींग इन लेंथ ऑफ डेज. आमी म्हणटात न्ही ल्हान आसतना आमकां एक नॉलेज आसता, आमकां प्राय चडली म्हणटना जानवाय. विजडम असो करेक्ट वर्ड जानवाय न्ही गी. कोणाच्या माथ्यार केस पिकल्यात तांचेर जानवाय आयल्या आनी कोणाच्या माथ्यार केस जडल्यात कळ्ळें ताचे लागीं पयशे आसा म्हणून. तशें सांगचें जाल्यार ह्या जोक वयल्या लागीं सड्ड पयशे आसाचे. सकडा परस उणे केस आसो तो म्हाका तूं दिसताय तुका हांव दिसो पुरो. देर इज नो एज लिमीट फॉर टिचींग. हर एका मनशान जावं दी एक भुरगो या प्रायवंत ताची आपणाची जानवाय, आपणाची नॉलेज, आपणाची विजडम, आपणाची एक्सपिरियन्स ताणें बल्सान दवरतो पोंडाक गेलो जाल्यार इज ए लूजर. वय की न्ही? कोण दुसऱ्या सांगाता शेअर करणे एक 4 जाणांची तरी जिणी बदली करली जाल्यार इज ए गेनर आनी संवसार बदलता. आमी सबारपिटी अशें उलयतना खाले म्हणटा संवसार आतां मस्त फाट जाला फादर, कांय ना सक्कडी हेराफेरी करतात, अशें करतात, तरणाटे मोबायलाचेर तशें अशें आमी नेगेटीव मस्त उलयता. म्हळ्यार संवसार आमकां मस्त पाड. संवसार आतां पाड न्ही, आदांच्या टायमार तावणी संवसार पाडत तुवें त्या दृश्टीन पळयल्यार. आनी आमकां संवसार बरो करचो अधिकार देवान दिवना. कित्याक म्हळ्यार आमी ह्या संवसार रचलोय न्ही, मनशा कुळाक रचले न्ही. आमचें काम कालें मायंड युअर ओन बिजनेस. म्हळ्यार म्हजी जिणी हांवें बदली कर जाल्यार आय एम अकाउंटेबल टू गॉड फॉर माय लायफ. ताच्या नंतर म्हज्या फॅमिलीचे, म्हज्या कुटुंबाची जिणी हांवें बदली करीत जाल्यार आनी म्हज्या शेजाऱ्या, म्हज्या काम करतल्या या म्हज्या सैऱ्यांचे या शेजाऱ्या 4 जाणांची जिणी बदली केली जाल्यार संवसार आपलोच आपसोच बदलता. वय की न्ही? आमी काले करता आमी संवसाराचेर उलयता. वी आर गॉट नो बिजनेस टू टेक केअर ऑफ द वर्ल्ड, मायंड युअर ओन बिजनेस. म्हळ्यार आमी आमची मात जिणी बदली करीचे त्या दाळा संवसार आपसोच बदलता. आमच्या मदें मस्त एक मिथ आनी रियालिटी म्हळ्यार आमच्या मदें एक सूख समजणी आसतात. हांव तुमकां एक ल्हानशी एक काणी सांगता. एका गांवांत एकलो पुजारी आसलो खंय. पुजारी म्हळ्यार गोत्ता न्ही, तो ब्राह्मण म्हणटा तो डेली दनपारां पुजा करतालो. बारी बरो मनीस, देव बिरान तसो मनीस पुजा करतलो. पूण तो पुजा करतना तांच्या घरा एक माजर आसलें. तें माजर ताका दोस्तलें. तो देखून काले करतलो, माजराक व्हरून भायर एका रुका मळान बांदतालो, ताच्या मागीर न्हातालो, ताच्या मागीर पुजा करतालो. सुमार वर्सां नंतर तो पुजारी मेलो. ताच्या मलगड्या पुतान चालू केलें. ताणें काले केलें माजराक रुकाक बांदचें, वचून न्हांवचें आनी पुजा करचें. आनी थोड्या वर्सां उपरांत तें माजर मेलें. शेजारच्या घरा वतालो, माजराक हाडटालो, रुकाक बांदतालो, न्हातालो आनी पुजा करतलो. आतां तुमकां आसो आयल्यो ही निसत गजाल आमच्या हर एका कुटुंबांत घडटा. कित्याक म्हळ्यार आमी केदींच आमच्या मालगड्यांक विसारूं ना.
तूं कित्याक नाताई पुजा करच्या पयले कित्याक माजराक बांदताय म्हणून वय कितें आदीं आमकां कोणाचो इसार सोदे करत नासलो कित्याक म्हळ्यार वडा लागीं तसलें इंट्रॅक्शन नासलें आतां भुरग्यांक मस्त फ्रिडम आसा क्वेश्चन इज द मदर ऑफ नॉलेज आमी विचारूंक जाय जे आनी आमच्या जिणेंत ती अशंत आमच्या लागीं मस्त सोरे अशें पुरा मिसअंडरस्टँडींग आसा पयश्या विशयी हांव खाली पयशे विशयान चल्लें मात्र तें मिसअंडरस्टँडींग तुमकां सांगता मनी इज द सोर्स ऑफ ऑल इवल कितले जाणांक एग्री करतात भियेनाकात मनी इज द सोर्स ऑफ ऑल इवल तुमी फाती येता न्ही गे हय हें खंय शिकयलें पयशे तुमी दवरा गे बेडरुमान दवरल्या थंयच आसतले काबाटान थंय आसल्या खंयच आसतले मोयशे तुका कोणस कांय करिनात सड्ड म्हळ्यार ताका फंगस लागतलो मनी इज नॉट एट ऑल द सोर्स ऑफ ऑल इवल लव ऑफ मनी इज द सोर्स ऑफ ऑल इवल नेक्स्ट रिच कॅनॉट एंटर हेवन तुमी हांगा सगळ्यांक भुरगीं आसात गे तुमी अशें आशेतात गे तुमचे भुरगे तुमच्या परस दुबळे जावं दी लाचार जावं दी खंगाल जावं दी अस्कस जावं दी अशें चिंतपाचो कोण तरी बापूय आवय हांगा आसा गे आतां वयर गेला कोणी ना जर तर तुमी आनी हांव मनीस जावन आमी अशें आशेता गी आमचे भुरगे आमच्या परस वर्ते जावं दी आमच्या परस चड शिकोवन दी आमच्या परस भलायकी ताका बरी आसूं दी आमच्या परस लांब आवक आसूं दी म्हणून आशेता गी देव कितलें आशेतलो ताच्या भुरग्या विशयान गॉड वॉन्ट्स अस टू बी रिच हेल्दी अँड हॅपी गॉड इज ऑफ एब्राम आयझाक सोलोमन म्हणून थंय परत हे दुबळे न्ही खंगाल न्ही व्हडले व्हडले मनीस सगळ्या बायबलांत आमची शिकोवन खाले म्हणटा म्हळ्यार स्टीवर्डशीप मेंटॅलिटी आमचे पयशांचे आमी गुलाम जावन नजो आवर लायफ बिलोंग्स टू हिम मनी बिलोंग्स टू हिम ऑल आवर एसेट्स बिलोंग्स टू हिम वी आर ओनली केअर टेकर्स कस्टोडियन कळ्ळें गी स्टीवर्ड म्हळ्यार गोत्ता एका वय आमी न्ही पपेट्स न्ही आमी आमकां अधिकार आसा होटलाचो मालीक दुसरो आसता तुमकां सर्व करचो ऑर्डर घेवचो आपले तो हें सांगना गे हांव ह्या होटलाचो मालीक म्हणून स्टीवर्ड वेटर ताचे खाली ताका टिप्स दिले ताचें काम देखून वी हॅव टू हँडल द मनी केदाळे आमी सांगता आळे मुजें थंय आसा मुजें हें आसा तुजें कसलें ना ह्या संवसारांत तुजी कुडी तुजी न्ही तुजो जीव तुजो न्ही ऑल बिलोंग्स टू हिम वी आर द केअर टेकर ताचें करेक्ट वर्ड स्टीवर्डशीप मेंटॅलिटी जर तर हें तुज्या तकलेंत आसल्यार तुजें बंगार पयशे सोरो कांयच तुका बादाक करिना सो द प्रॉब्लम इज नॉट वीथ द मनी यूज आर वीथ द मनी हांव तुका सांगता इफ यू रिवॉल्व अराउंड द मनी पयशे पळोवन तूं डान्स करीत जाल्यार ताच्या भोंवतणी गुताय जाल्यार डान्स करता जाल्यार देन इज ए प्रॉब्लम इफ द मनी रिवॉल्व्स अराउंड यू देन मनी इज द सोल्युशन समजलें की तुजे पयशांचो तूं गुलाम न्ही पयशे तुजे गुलाम तुका गोत्त आसा केदाळे यूज करीत गी म्हणून गॉड क्रिएटेड मी पुअर देवान तुका आनी म्हाका म्हणून विंगड करूना गॉड हॅज क्रिएटेड यू अस इन अ डिफरंट इकोसिस्टम आनी आमकां हर एकल्या देवान आमकां इन्नेट आमकां सक्कडी बुदवंताय नॉलेज आतपाय पुरा दिल्यात तातूंतल्यान आमी उपयोगून आमची देवाची कृपा आनी आमकां देवान दिल्ली देणी उर्जीत करून बरें करून आमची जिणी नंदन केलें तर जाल्यार मात्र आमचें सार्थक आतां जोग गोत्त आसा आमी खंयच्या एनवायरमेंटांत आमी जल्मल्ल्या आमी तेंत गाजोवन म्हजो बाब मागीर दुबलो आसलो आमी दुबळे आसले आतांय डेयली 60 मारचे 60 मारचे आनी दुबळे तर आमी दुबळे उरतले न्हू यू हॅव टू गो एगेन्स्ट द करंट आमी मस्तपडी सांगतना मेजॉरिटी इज ऑलवेज रायट म्हणटा वय गे न्ही समजले हे पुरा वोट गीत जावचे पुरा आतां वयर गा मेजॉरिटी इज ऑलवेज रॉंग मेजॉरिटी इज स्पायनलेस हांव तुमकां सांगता म्हळ्यार मेजॉरिटी ताचे कुद्दू थिंकींग यूज करिना ही फ्लोज विथ द करंट न्हय तुमकां कोणें उपयोग कोत्ता गी 2 सलोंक कोत्ता सागी सकयल उदा वळच्या कुशीन जाल्यार एकदम इजी तुका कांय मिनत ना इफ यू सेल एगेन्स्ट द करंट इट्स इज व्हेरी चॅलेंजींग तुका जिणेंत तुमकां बरें जाय जाल्यार यू हॅव टू टेक युअर डिसिशन प्रुडंटली बरें चिंतून व्हरून घेजें बँक इज द सेफेस्ट प्लेस आनी एक आमकां शिकयला आसा आळे आमच्या मालगडान कितें आमकां वायट शिकोवना तांची नॉलेज लिमिटेड आसली त्या जाल्यार इंटरनेट नासलें गुगल करचें ऑप्शन नासलें न्यूज पेपर नासली
तांकां त्याच्या मलगण्या तो बापायन सांगलें पुतान सांगलें तेन्ना आमकां सांगलें पयशे पुता पाड करनाका जोडले पयशे पुरा बँकान दवरा म्हणून आनीक तुमचे पैकी मस्तन पत्ते येते आसतले बँक इज द सेफेस्ट प्लेस म्हणून हांवें सुमार बँकान सर्विसांनी केल्ले आसतले फॉर युअर कायंड इन्फॉर्मेशन टील 2018 बँक खंयचेय बँक बुडले जाल्यार ताका 1 लाख दॅट इज ए RBI सबसिडरी गव्हर्मेंटाची कांय गॅरंटी ना स्टेट बँक जावं दी कोऑपरेटीव बँक जावं दी खंयचेय बँक जावं दी बुडल्यार गव्हर्मेंट तुका 1 पैसो दिना RBI दिना RBIचे सबसिडरी इन्शुरन्स आसा तें तुका 1 लाख कॉम्पेन्सेट करूंक शकतले कळ्ळें तुजे 500 करोड बुडल्यार तुका मेळटलो 1 लाख तें केदळा when you get the insurance money if the bank has paid that insurance premium हेंच कोणाक तरी समजता गी जर तर बँकान तुजे इन्शुरन्स प्रिमियमच भरूं ना तुमकां 1 लाख मेळना 2018 बॉम्बेंत एक व्हडलें बँक बुडलें मस्त लॉस जालो मस्त लोकांनी सुसायड केली ताच्या उपरांत हे एका फायनान्स बिलान चेंज जालें आतां 5 लाख आतां तुमचे 500 करोड स्टेट बँकांत आसूं दी खंयचे कोऑपरेटीव बँकांत आसूं दी खंयच्या वेळार बँक बुडल्यार तुमकां 5 लाख मेळटले फ्रॉम दॅट इन्शुरन्स प्रोवायडेड त्या बँकान इन्शुरन्स प्रिमियम भरल्यार मात्र आनी ते केदाळ्या मेळटले ह्या विशयी ती गॅरंटी ना लोक लायन लागता आतां कशें सिलिंडर दोन रावतात पळय तशेंच लोक लायन लागतलो देखून हें तुमच्या मतींतल्या आयच्या दिसासान सोडा बँक इज सेफ म्हणून मागीर एक आसा म्युच्युअल फंड्स आर रिस्की म्हणून म्युच्युअल रिस्की म्हळ्यार गोत्ता न्ही आमी काले म्हणून चिंता रिस्की म्हळ्यार काणगोन धांवतात म्हणून वय कितें खंयचें बिजनेस रिस्की म्हळ्यार लॉस जावचें म्हणून आसा हे लँग्वेज इज रॉंग हांवें सेबीक बळयल्या सेबीची एक सेंटेन्स आसा म्युच्युअल फंड्स आर सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क म्हणून ते सेंटेन्सांतलो एक वर्ड रॉंग इट इज नॉट रिस्की इट इज वॉलेटायल समजता की वॉलेटायल म्हळ्यार उपर न्हीचे वयर सकयल वचोंक सांगता रिस्की म्हळ्यार काणगोन धांवचें जर तर करेक्ट सेंटेन्स फ्रेम करी जाल्यार बुद्धवंत म्हणचे आमी काले म्हळ्यार आदी आसले आमी तेंत चलोवन आसा आनी तुमकां हांव सांगता आमकां कितलेक आमी काळोखांत आसा म्हळ्यार आमच्या प्रायम मिनिस्टराक उठ बस करतले मनीस कोण लोकसभा स्पीकर गोत्ता साय लोकसभा स्पीकर प्रायम मिनिस्टर उठ बस करूंक शकता आतांची न्ही पयल्यांच्या गव्हर्मेंटाची ती आमची क्लायंट तिचे लागीं उलोवन जाल्यार मागीर ती काय हें गोत्तू ना हें ती काय गोत्तू ती म्हणटा म्हाका तें आयकून सेंटेन्स म्हाका बेन दिसतालें देखून हांवें केदींच इन्वेस्ट करूं ना सो आयच्या दिसांत उडास दवरा म्युच्युअल फंड्स इन्वेस्टमेंट्स आर नॉट रिस्की बट वॉलेटायल म्हळ्यार पयशे केदींच बुडना तुका इल्ले चड मेळटले ताका इल्ले उणें मेळटले तें तुमकां सांगता केदाळा कितें म्हणून पूण तुवें म्युच्युअल फंड कितें पयशे बुडनात रिटर्न इज नॉट लिनियर बँकान तुका 100% बरोवन दितात म्युच्युअल फंड तशें बरोवंक दिना टेक चार्ज ऑफ युअर लायफ अँड संवसार आपसोत बदलता सो हेल्थ अँड वेल्थ आर द टू इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट्स ऑफ ह्युमन बीइंग बट दीज आर लीस्ट टॉट अँड मोस्ट मिसअंडरस्टूड हांवें तुमकां विचारलें तर जाल्यार तुमी डॉक्टरा लागीं केदाळ वेतात हुशार ना जाल्यार तुमी एक तर गाडी घेतली कार या स्कूटी घेतल्यार ती तुमी केदाळा सर्वीस सेंटरार व्हरतात 3 म्हयने ना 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 पाड जाले न्ही ते मागीर 3 म्हयन्यांचे सर्वीस आसा 6 म्हयन्यांचे सर्वीस आसा 1 वर्साचें ताच्या मागीर फोन येता आतां तूं चड मोलादीक गी या तुजी स्कूटी चड मोलादीक वी हॅव टेकन आवर लायफ फॉर ग्रांटेड ह्या संवसारांत आसल्या सगळ्या पैकी पुरा मशिनां पुरा कंप्युटर पुरा वस्तू पुरा चड मनीस चड मोलादीक मोस्ट प्रेशियस देवान चिंतून लास्टाक मनशाक रचलें आनी मनशाक रचल्या मागीर पळोवन सांगलें इट्स गुड देवान एप्रिशिएट उरल्या काळ एक बरें म्हणून सांगना नथींग ही क्रिएटेड इन हीज इमेज मनशाक मात रचलें आनी गॉड हिमसेल्फ फेल्ट हॅपी पूण आमी कालें केलां ग्रांटेड आमी पयलें केअरलेस टप्परीपणा भुरगीं पळोवन ते बडनी 20 वर्सां बडनी ताच्या मागीर आमी कालें करता पयशा फाटल्यान धांवता 30-45 मुसर ना एक्सरसायज ना मागणें ना सोशल लायफ ना मागीर ब्रेक डावन जाता ब्रेक डावन जाल्यार मागीर बेड्डार मागीर ते जोडले पयशे पुरा हॉस्पिटलाक डॉक्टराक रिगेनिंग वैगिनी तुमी हर एका मनशान 35च्या उपरांत एक जनरल हेल्थ चॅकअप वचोंक जाय सो बरी भलायकी आसतनाच
आमी ताची जागृत सांबाळूंक जाय. गॉड वॉन्ट्स यू टू बी, हांवें वडल सांगलें, रिच आनी हेल्दी. आमच्या जिणेंत आमच्या तुमकां जिणेंत तुमचें फायनान्स मॅनेज करता जाल्यार पयलें कालें जाय म्हळ्यार एमर्जन्सी फंड. आमी मस्तपटी सांगता न्हय, लिक्विडिटी क्रायसीस पळय आस्तबदीक मस्त आसा, पूण आयच्या दिसा लिक्विडिटी क्रायसीस. कळ्ळें लिक्विडिटी क्रायसीस? आज आसा विकूंक जायना. बँकांत एफडी आसा, मोडल्यार इंट्रस्ट. मागीर पोस्ट ऑफिसांत आनी मागीर खंय पयशे गेला सिनियर्सांत ताका 3 वर्सां सापडोंक ना म्हणून. पूण आयच्या तुजे लागीं पयशे इतले आसोनी आयच्या दिसा तुजी बेकारीची स्थिती कित्याक म्हळ्यार बिकॉज ऑफ लॅक ऑफ नॉलेज. वॉट इज द यूज ऑफ हॅविंग टन्स ऑफ मनी इफ इट इज नॉट अवेलेबल टुडे, टुमोरो अँड वेन एवर यू वॉन्ट. म्हळ्यार तुजे लागीं कितलेंय आस्पदीक आसून कितें फायदो. म्हजे लागीं मस्त उदाहरण आसात. बंबयांत एकलो मारवाडी बारी व्हडलो मनीस, पयलें एस्टेट एजंट आसलो, मागीर तो बिल्डर जालो. आतां ताचे लागीं 200 करोडांची आस्त आसा, पूण ताका खावंक जेवंक पयशे नात. ताचे इन्शुरन्स प्रिमियम भरूंक पयशे नात. ताच्या गरजे खंयचे पयशे नात. कित्याक? आस्त आसा ताचे लागीं. तर आस्त विकयत न्ही गी. प्रॉब्लेम कालेम ताची आस्त आसा पळय, नॉट इन द मार्केटेबल लॉट्स. 1 BHK, 2 BHK, 3 BHK एक शॉप आसल्यार विकयत. तुजें पेंट हावज, हॉटेल सगळें फ्लोर कमर्शियल आसल्यार या व्हडलें लँड आसल्यार घेतलो मनीस ना. फाटले 500 वर्सां जावन तो ह्या परिस्थितींत जियेता. तशेंच आमचो क्रिस्तांवचो भाव वस्सायांत व्हडलो बिझनसमॅन. आमचे पयले एक वस्सायांत एक सुपर मार्केट आसली. आमी ती वायंड अप करच्या पयलें आमच्या क्रिस्तांवच्या खातीर दिवचें म्हणून चिंतून ताका मेळोंक गेल्ल्या. ताणें आमकां बसयलें, 1 घंटो बसयलें. ताचे लागीं टायम नासलो, तो बिजी आसलो. मागीर आमी चल्ले, आमी ते विकली दुसऱ्यांक. 5 वर्सां उपरांत येदो व्हडलो पयशे आसा मनीस, हॉटेल आसा, सुपर मार्केट आसा, व्हडले लँड आसा, प्रॉपर्टी आसा. 5 वर्सां उपरांत म्हाका ताचे फोन आयले, जोसेफ हांवें तुजे विशयीं आयकलें, हांवें तुज्या आर्टिकली वाचलें, आय नीड युअर हेल्प. हांवें सांगलें कितें कळ्ळें म्हणून. खंयचें बँक ताचें प्रॉपर्टी एटॅच करता. सरस्वत बँक इज ट्रायंग टू अटॅच माय प्रॉपर्टी. हांवें सांगलें तुवें लोन घेतलाय की? वय कितलें म्हळें 100 करोड म्हणालो. हांवें सांगलें कांय न्ही, 100 करोड कांय न्ही ताका. हांवें सांगलें 10 करोडांची प्रॉपर्टी वीक आनी कितलें पुरा ताचे वाड समेत दी आनी मागीर तुजे पयशे उरतात. हांव 6 म्हयने हांव ट्राय करतां, बट आय एम नॉट एबल टू सेल. कित्याक म्हळ्यार ताचें सुपर मार्केट, मॉल, बिल्डींग. बारी बरो मनीस, आमचो मंगळूरकार, कोडयाळकार, रोमन कॅथलीक बरो मनीस, अशें प्रकार अल्तू पल्तुनी बरो मनीस. तर म्हाका हांवें ताका सांगलें, म्हाका सांग तुजी परिस्थिती अशी कशी जाली म्हणून. तो म्हणलो म्हजें रेग्युलर इनकम आसलें डिस्ट्रिब्युटर, सोल डिस्ट्रिब्युटर, हे सॉफ्ट ड्रिंक असो सोल डिस्ट्रिब्युटर जोगेश्वर पालकर, ताका फुल्ल तेंत आसलें. तातूंत ताका कंटिन्युअस इनकम येतालो. ती ताची एजन्सी गेली तर ताचे EMI फुरा डिफॉल्ट जाले. हांवें वडोल आनी सांगलें, डॉक्टर अविनान सांगलें केद्या व्हडल्या मनशाक धरणी पडोवंक वेळ लागना म्हणून. आनी तो आयच्या दिसा ह्या परिस्थितीर आसा. तर हांवें ताका खंय एडवायस दिलें गोत्ता आसा, वॉल्टर, मे बी गॉड हॅज गॉट ए डिफरंट प्लॅन फॉर यू. तूं पडटा वचून 1 या 2 रेट्रीट कर, तुका देवच हें करतलो. कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं आसा पूण आयच्या दिसा ताचे लागीं ना. सो हें हाका म्हणटात मिसमॅनेजमेंट वेल्थ आनी ग्रीड. तर हर एका मनशा लागीं फर्स्ट स्टेप हें तुमकां सांगचें, हर एका मनशा लागीं एक आसचें. आनी एमर्जन्सी फंड कितले म्हणटा ताका एक फॉर्मुला आसा. जर तर तूं सांबाळासो मनीस हर एक म्हयन्याक तुका सांबाळ येता, तुजे लागीं 4 म्हयन्यांचे म्हळ्यार तुका तुजो म्हयन्याचो खर्च 30,000 जाल्यार 1,20,000 4 म्हयन्याचे पयशे एमर्जन्सी फंड एक रेडी आसत. ते खंय दवरचे म्हणून तुमकां नेक्स्ट सांगता. तितले पयशे एमर्जन्सी फंडांत आसचे. जर यंत जाल्यार बिझनेसमॅन आनी प्रोफेशनल तुमकां समजता न्ही, CA, लॉयर, तांकां रेग्युलर इनकम येना, फ्लो आसना कॅश. तर तांकां 8 म्हयन्याची लिक्विडिटी बंद बसयचे म्हळ्यार 8 लाख म्हयन्याचे खर्च तांणी कुशीन दवरचे. आनी कोण पुरा सांगा 60 वयर आसात, 60 वर्सां वयर आसल्यार आतां वयर गेला. हय
तुमकां 12 म्हयन्याचे 30,000 12 म्हयन्यांचे तुमचे पैसे एका विंगड एका पटलेन दवरिजे तर ते दाळ तुमकां लिक्विडिटी क्रायसीस येना केदाळे जाल्यार काडले आतां ते पैसे कशे मॅनेज करीचे आतां तुमचे 1 लाख रुपये तुजे एमर्जन्सी फंड आमी काले करता ते परतेन व्हरून बँकान फिक्स डिपॉझिट घालता इल्ली वाड चड मेळटा म्हणून आनी परते गरज पडटना काडटना म्हणटा बँक म्हणायचे आतां काडल्यार तुका 13,000 लॉस जाता म्हणून तो तुका काडूंक म्हणून ती येना आनी तशेंच जावन तूं जरकटोन मरता फाल्यां सकाळीं देवा पासून कसले लेख दितल्यात तुमी पळय की न्ही आमकां एक निमाणी झटती आसा न्ही तर पयशे वाडीक येता देखून ते दवरतनांत दवरिजे कशें म्हळ्यार हांगा बरयलां हांवें 100 25 रुपये सेविंग्स अकाउंटात सोडिजे सगळ्यांक गोत्ता न्ही सेविंग्स अकाउंट गोत्ता न्ही सेविंग्स अकाउंट विथ एटीएम इम्पॉर्टंट कित्याक म्हळ्यार आजकाल थोडे बँक 1 दीस बंद आसता 2 दीस बंद आसता 3 दीस बंद आसता 4 दीस बंद आसता बँक हॉलिडेज तुका काडूंक जाय एटीएम इज व्हेरी इम्पॉर्टंट खंयच्याय एका पेशंटाक व्हरून डॉक्टर लागीं वच एमर्जन्सी डॉक्टर पेशंटाक पळयलें तक्षण तुका आलें म्हणटा आं पयलें थंय इतले डिपॉझीट कर मागीर ना म्हळ्यार म्हजी ना डॉक्टर कांय भियेनाकात म्हजी 7 करोडांची प्रॉपर्टी आसा म्हजे हांगा एक बिल्डींग आसा म्हजे शॉप आनी तो काले म्हणटा पयले ये नाल्यार घरा व्हरा तुजी 7 करोडाची प्रॉपर्टी आसता तूं हांगा काला गायला रे तर तुका डॉक्टर इज ऑल्सो नॉट गोईंग टू हेल्प 25% सेविंग्स अकाउंट बॅलन्स 75% आपले हांगा समजून घ्या हें तुमकां संबंद जाल्लें 75% पयशे आसा पळय एकच FD या म्युच्युअल फंडात एक लिक्विड फंड या फ्लोटर फंड या लो ड्युरेशन फंड म्हणून आसा हाचे भितर गेला कशें तुजी बँकांत कांय गडबड जायना या लो ड्युरेशन फंड या लिक्विड फंड ते इराकाचें वॉर जावं दी इराणाचें वॉर जावं दी ते वयर सकयल वचनात आनी बँकाच्या प्रास इल्ली वाड चड मेळटा प्लस ताचे एक एडवांटेज कितें म्हळ्यार बँकान तुवें FD दवरल्या आतां तुवें 1 लाखाची FD दवरल्या तुका खाली 30,000ची गरज पडली पूण तुवें 30,000 काडची जाल्यार ती बँक FD ब्रेक करचें पडटा तुका पेनल्टी लागता वैगिनी आतां आमकां कशेंय तें वगडावंक मोणेना इतलें लुकसाण जालें म्हणटा आमकां काडूंक मोणेना आनी तूं लिक्वीड फंडांत लो ड्युरेशन फंड या फ्लोटींग इंट्रस्ट फंड तुका कितले जाय तितले काडयेत केदोळ पर्यंत आसले तितले दिसांची तुजी वाड मेळटा आनी उरले कंटिन्यू जाता समजलें गी एकदम सिंपल सेविंग्स अकाउंटा भशेनच पूण पयशे आसले आसा पळय ताची वाड डेली येता आनी हांव तुमकां हांगा सांगता शुक्रारा पयशे काडी नाकात गरज ना जाल्यार कित्याक म्हण तुका 3 दिसांचें लुकसाण जाता शुक्रारा काडल्या पयशे तुका सोमारा मेळटले ताच्या बदला सोमारा पयशे काडा मंगळार येतात दिस इज द बेस्ट वे ऑफ मॅनेजिंग युअर एमर्जन्सी फंड हर एक समान तुमकां लिक्वीड फंड म्युच्युअल फंड ते समजा जाल्यार बँकान दवरा पूण एक बँकान दवरतना FD कालें करा कोत्ता ल्हान ब्रेकअप करून दवरा 50 हजारांची या 1 लाखाची कित्याक म्हळ्यार तुमकां ब्रेक करतना पेनल्टी आनी केदाळय तुमचे पयशे तुमच्या गरजेक कोणाचो जीव आसतना फाटी मुखार चिंतून जाय एमर्जन्सी फंड म्हळ्यार तुका वेट करूंक ना आतां बँक म्हणटा न्ही मॅडम 3 दीस काडनाका आमचे आतां 6 दीस काडनाका मार्च एंडीक आसा म्हणजे म्हाका ताका प्रमोशन मेळोंक आसा आनी तुका इंट्रस्ट मेळटा काडनाका म्हणून तर तो वेंटिलेटर आसलो मनीस 6 दीस म्हसल्यार तुजे पयशे आसा तो वयर वचना गी वैगिनी परत्यान तुका देव विचारतलो तुवें त्या वाडी वरवीं त्या मनशाचो जीव वचोंक सोडले ताका सिन ऑफ ऑमिशन आमकां शिकोवन आसा सिन ऑफ कमिशन हांवें ताका मारलां हांवें ताका दिशी मारलां हांवें ताका हें केलां म्हणून हांवें कांय करिनासतना तुमचें तें गटर ओपन आसलें तुवें पळयल्लें तूं पळोवनाय पूण तूं धांपिनासतना गेले मागीर एकलो बिरमोत काळोखांत अर्जंटात असो बापूय हॉस्पिटलांत सीक पडलो म्हूण धांवन येतना पडलो ताका पातक कोणाक एक तरी ते ऑथॉरिटीक पूण ऑथॉरिटी पातक लागना पूण कोणें पळय पळोवन दोळे दांपून गेल्लो पळय दीस इज कॉल्ड वी हॅव टू सेन्सिटायज आमच्या कॉन्शियस आसा पळय आमी सेन्सिटायज करचें सिन ऑफ ऑमिशन अशें आमी मस्त बरें करता म्हळ्यार म्हाका कितें पडोवन गेलां करंटाचें एक वायर पडलें आसा तुवें पळयलें तूं कुशीन गेलें तुजो जीव वाचलो पूण फाल्यां सकाळ कोणीय मरतलें तुवें एक कोण तुका गोत्तू ना जाल्यार कोणाक 10 जाणां ओट्टू करून एकल्या फोन करून ऑथॉरिटी करून कुडलें तें डिस्कनेक्ट जाल्यार कोणाचें लायफ उरता वैगी न्ही देखून दिस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट
नेक्स्ट पिल्लर तुमच्या सिनियर सिटीजनांक तुमकां मलगड्यांक समाधानान जियेचें जाल्यार यू नीड वन हेल्थ इन्शुरन्स. हांव सांगता हांव सांगता थंय काल बरयलां बाय एडेक्वेट लायफ इन्शुरन्स एंड हेल्थ इन्शुरन्स when you are young and healthy when you don't need it. बुद्धवंत वांजेलांत बरें येयलां न्हय 5 स्त्रियो म्हणून हांव कांय ताचे विशीं सांगना ते उणें आसलें म्हणून पावसले मे येताना मे उपरांत खंयचो म्हयनो येता जून येता म्हणून काल येता आमकां पयलें सांगलां जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर मळेगाल म्हणून वय कितें तर तुवें एक सत्री हाडिची आसली ओके जुनान तूं सत्री व्हरना आसतना वय ना कांय जायना आदल्या वर्सा कांय जायना म्हणून आतां पावस केदाळ येता ती गजाल बिंगड तुवें 300 रुपया खर्चून सत्री हाडिची आसली तुवें सत्री हाडूं न्हय आतां तूं गेली सणी लागले पावस आयिल्लो आनी भिजल्या मागीर कळलें तुका शेळ जाली निमोनिया जाली हॉस्पिटलाक 3 लाख खर्च जाले तूं देवा देवा म्हणटाय देव म्हणटा तुका हांवें पयलें सांगलां इस्कलान शिकयलें तुका जून जुलय मळेगाल गोड जगलान येतालो एक सत्री तुवें 300 रुपयांत आतां थोडे फावटी काल तुजी सत्री यूज करूंक तुका चान्स मेळना देवा करगा म्हूण कित्याक म्हळ्यार सत्री आसली म्हणटा तूं पावसान फुल्ल बचाव जायनाय वय की न्हय सत्री आमकां इल्ली बचाव करून सांगताली तशेंच हें हेल्थ इन्शुरन्स आसा पळय थोड्यांची एक समजणी कशी आसा बत्ताय हेल्थ इन्शुरन्स हांवें घेतलें 10,000 दिवन म्हाका त्या कंपनीन 10 लाख जाल्यार दीज इट्स माय रायट आय हॅव पेड द प्रिमियम ते कंपनी चलोवचे पिशेगी इन्शुरन्स कशें चलता गोत्ताय इट्स ए पब्लीक कलेक्शन 100 लोकांतावन इतले आमी कलेक्ट केले त्या प्रिमियमांत तांणी क्लेम दिवचे तांचें एक आसता 100 एक दोग हें करचें म्हणून आनी हांव तुमकां सांगता टिल द एज ऑफ 35 0 to 35 इट्स द क्लायमॅक्स ऑफ हेल्थ 0 to 35 क्लायमॅक्स 35 to 70 एंटी क्लायमॅक्स आदले बुटे आमच्या मालगड्यान सांगलें 60-70 पोंडा भितर देखून 35 उपरांत थोडे बुटे आमी पळोवंक बरें दिसता फर्स्ट क्लास पूण भितर कालें पुरगेलां कालें वळें केलां कालें माती केलां कितें गोत्तूच ना एपटी म्हणटा तो एकच पुटी स्ट्रोक आयलो वेल्या म्हाका ताचे 13 पॅरामिटर पुरा भितर गडबडत म्हणून तें कित्याक म्हळ्यार तो न्हिदेन तितलो पडलो येदो म्हणून चलयतलो कशें गाडी आसा पळय सर्वीस करना ग्रीसिंग करिना चलयता वन डे देर विल बी ब्रेक डावन तशेंच आमकां देवान गोत्ता आसा हर एका मनशाक एक सुंदरगायचे हेल्थ इन्शुरन्स should be a mandatory आणि 35 एजा भितर घेतल्यार तुका कंपनी कुशेन दितात आजाव कित्याक म्हळ्यार तांकां गोत्ता लेना बँक आतां तुमचे तान आमकां 2 पयशे कमयत आनी तुमचे 60-70 वर्सांचे आसल्यार आमकां काले म्हणटले आगे बडो कित्याक म्हळ्यार देना बँक तुवें प्रिमियम दिले ते हॉस्पिटलांत क्लेम आयले वय की न्हय तर आमी तुमकां ब्लंटली सांगता इंग्लिशान एक सांगणी आसा what cannot be cured is to be endured खंयची पिडा गूण जायना ती सोसून व्हरचे जर तर येदो म्हणसो तुमी हेल्थ इन्शुरन्स करूं ना आनी कंपनीन म्हणटा तुमकां आमी दिना कित्याक म्हळ्यार तुजें ऑलरेडी हायपरटेन्शन तें हें पुरो आसा तर देवाक तो समर्पण दिया जिसका कोई नहीं है उसका ऊपर वाला है हांव एक तुमकां एक सांगता बंबई एक जोजे पुत्त म्हणलो न्यू लायफ असो बारी बगेवन मनीस गल्पांत आसलो म्हजे लागीं आयलो जोसेफ आय कम फॉर गूड आतां म्हाका इन्शुरन्स जाय ताचे पुरा हांवें 4-5 क्वेश्चन विचारली ताचें पुरा पुरगेलां भितर ताका हांवें सांगलें जोसेफ आमी तुका दिना कित्याक म्हळ्यार आमी तुका दिल्यार क्लेम मेळना फाल्यां सकाळीं म्हजो भावाचो फ्रेंड तो भावा कडेन सांगतले आनी म्हाका एक 4 पुरपतले जोसेफान व्हडले गोड उलोवन आमचें इन्शुरन्स केलें आतां क्लेम मेळोन ताका हांवें धाडलें ताका बेजाराय जाली ताका भारी बेजार जाली कित्याक म्हळ्यार तसो म्हजो भाव तसो बारी फ्रेंड लेन्सीचो फ्रेंड ताचें नांव जोसेफ होत हांवें ना म्हळें पूण ताणें दुसरे कडेन वचून सांगलें ताका दिलें आनी म्हाका ती येवन फोन करून सांगता जोसेफ वॉट कॅनॉट हॅव बीन डन बाय यू इज डन बाय अदर्स समबडी म्हाका बारी खुशी जाली आयकोन हांवें सांगलें देवा करगा पूण यू प्रे नथींग गोस रॉंग कित्याक म्हळ्यार ताणें सप्रेस पॅक्ट 7 गजाली बरें साचे इन्शुरन्स केलें आनी ताका 1.5 वर्सां भितर स्ट्रोक आयलो
हॉस्पिटलांत एडमीट जालो आनी डॉक्टरान हिरानंद हॉस्पिटलांत ताका फर्स्ट क्लास ताका ट्रिटमेंट दिलें. नथींग टू वरी, यू आर गॉट ए इन्शुरन्स. पूण आमचें कॅशलेस ना. आमी तुका हें करता, तूं मागीर क्लेम कर म्हणून 4.5 लाख करतले. इन्शुरन्स घाल्या मागीर ताचे तक्षण पेपर ताका रिप्लाय येयली. बिकॉज ऑफ द सप्रेशन ऑफ मॅटेरियल फॅक्ट्स यू हॅव बीन टेकिंग ट्रिटमेंट फॉर हायपर टेन्शन. ताका 7 वर्सां तावन गुळयो आनी घेतले. ताका एकच ₹1 मेळोवं ना. वैगी त्या दळा म्हाका लागलें सांगा लागलो अशें अशें जालें. हांवें सांगलें जोझेफ म्हाका पयल्याच गोत्ता आसलें, तुका जाय म्हणून चिंतून नासलें. कित्याक म्हळ्यार इन्शुरन्स घेतना तुमी सतत सांगचें कितें आसा सत सांगा. दिना जाल्यार नो प्रॉब्लम, तुजे पयशे तुजे लागीं उरले. पूण तुजें तुवें 5 वर्सां प्रिमियम भरनो 8 वर्सां 7 वर्सां क्लेम येतना तें सप्रेशन ऑफ मॅटेरियल फॅक्ट्स जर तर तुवें सांगलें जाल्यार तुका 4 वर्सां उपरांत मेळटें आसलें. तुका प्रिमियम सडटा पूण मेळटें आसा. तुवें सांगनातल्यो रे सप्रेशन ऑफ मॅटेरियल फॅक्ट्स म्हळ्यार तुवें फोटी मारले तुका खंयच्या कोर्टाक गेल्यार ₹1 मेळना. आनी तांकां खंय तावन मेळटा हें इन्शुरन्स कंपनीक खंय तावन मेळटा हें इन्फॉर्मेशन. ना तुज्या कुटुंबाचें सांगतात. तूं आतां सडनली पडलो म्हणटा उकूल वेलें पुरा आमसरान डॉक्टर कुछ भी करके इसका जान बचाओ. मागीर एकलो तोय डॉक्टर येनी तांचा असिस्टेंट आ रे मग तुझी हिस्ट्री घेता. क्या क्या हुआ सर, इसको 7 साल का पहला एक बार ऐसा हुआ था, बाद में एक गुळी घेता तो मागीर मदें ते एक जाल्लें. तुजें कुटुंबाचें ताणें पुरा सांगतात ते बरयतात आनी तुमी सांगचें कित्याक गुत्ते ते पयशे मेळोन म्हणून हें सांगना जाल्यार वो वेता वय की न्ही. असो जिवाचें सांगचें. देखून फोटी मारलें जाल्यार 1 फोट मारल्यार 10 फोटी मारीचे. देखून जाता इतलें फोटी मारी नाकात. म्हजी एक प्रॉब्लेम आसा. आय कॉल माय सेल्फ गज्जनी. कोणें गज्जनी पिक्चर पळयलां गे? म्हाका उडास आसना. देखून हांव हें पॉयंट दवरता उलय जाल्यार पॉयंट दवरता म्हाका उडास आसना. देखून हांव फोटी मारिना. जर तर तुवें म्हजे लागीं विचारलें तूं कालें जेवलें हांवें वळचे भाजी म्हणून तुका सांगलें तर हांव वळचे भाजी जेवलो कांय प्रॉब्लेम ना. पूण तुका इम्प्रेस करूंक हांवें बोकऱ्या मासाक जेवलें म्हणून सांगलें. पूण मागीर ती मेळ्ळी ती शेजारी. तिका हांवें सच सांगलें ती आमच्या शेजारी न्ही तुमी दिल्ली ती वळचे भाजी आज रांदली म्हणून. फाल्यां मार्केटान तुमी मेळ्ळा. वो जोझेफ तूं म्हणटाय वो खरेंच मान ती सदां बोकऱ्या मासत खाता म्हणून. ती म्हणाली ना ताणें वळचे भाजी तुवें फोटी मारले आज नाल्यार फाल्यां शिरकतात. देखून सतत तूं उलया ना म्हळ्यार आगे बडो म्हळ्यार नो प्रॉब्लेम. मॅडम पोरणी गाडी ये एम्बेसेडर फिएट तुवें आतां हाडून आयलें म्हज्या लागीं 60 वर्सांची गाडी. हळे म्हज्या लागीं फोन मोबायल आसा 1.5 लाखाचे फोन पोर आतांच हांव झडलें. आरश्याक आरसलो पुरा जालें. आतां म्हज्या लागीं फोन म्हज्या हे वेंटिलेशन आसा खंयच्या कडेन वतलें. आतां हांवें ताका विचारलें ताका मोल कितें कितें म्हणून. ते म्हणटात कितलें बऱ्या कंडिशन आसा 37,000 पूण क्रॅच आनी कितें आसल्यार फुटल्यार 16,000 15,000 मेळटात. समजलें. तर केदाळे आसा पळय तुजी कितली गाडी पोरणी जाता इन्शुरन्स प्रिमियम सडता. ओके सेम थिंग फॉर लायफ इन्शुरन्स ऑल्सो. हांव लायफ इन्शुरन्स तुमच्या लागीं उलयता ना बिकॉज लायफ इन्शुरन्स हॅज टू बी बॉट ओन्ली बाय द ब्रेड विनर. कोण थर नाटो आसा जोडता ताका मात. पूण मलगड्यांक एमर्जन्सी फंड आनी हेल्थ इन्शुरन्स इज मॅन्डेटरी. एजींग विथ डिग्निटी ज्यो मनशाक बरे डिग्निटीन जियेज जाल्यार कालें जायचें एक बरी भलायकी आनी विटामीन एम. कोण पदराप कोण सन्यासी कोण गुरूय सांगून दी पयशे वायट ना. पयशे नासतना तुका खंयच आगे बडो म्हणटात वय की न्ही. पयशे गरज पूण पयशे आंगांनी आंगा वचोन जो यू हॅव टू यूज. म्हाका समजून घेया हांवें पदराप हांगा बसलो आसा हांव तुमकां रॉंग शिकोवन दिना. पदरापी सारकें सांगतात पूण कितें म्हळ्यार पयशांचो गुला पयशे वायट म्हणून ते एक थॉट आसल्या काडा. पयशे वायट न्ही पयशे सगळ्यांक जायचे. ओके इतले जायचे की सिमिस्ट्रेन फोंड काडचे जाल्यार ताका पयशे जायचे. आतां घंटी मारचें आसा की आतां मोर जाल्यार ताका पयशे आसात की फादर पयशे आसात. हांवें हें करचें न्ही पयशे हर एकल्या जायचे. एम्बुलन्स येता ताका पुरा ना जाल्यार काले म्हणटात आगे बडो म्हणून. ओके सो कोण हांगा कोणा सकट पेन्शन आसात बागी. तुमी पेन्शन आसले बागी आनी उरल्यांक पुरा टेन्शन. कित्याक म्हळ्यार आमच्या मनशाची अर्दी पिडा आसा पळय इज कॉल्ड सायकोसोमॅटीक. आमची मस्तनाक हांगा दुखता हांगा दुखता हांगा आल्सर म्हणटा पळय तें बेश्टें. ताका पिडा हांगा
कित्याक म्हळ्यार ताचे लागीं बॉल्सांत पयशे नात बँकांत बॅलन्स ना फाल्यां कशें जेवचें गी म्हणून तांकां खंत आमी ल्हान आसतना आमच्या लागीं कांय नातलें आमकां इतलें कोणें वाडल्यार जेवतलें आमकां जिरतलें कित्याक म्हळ्यार सिक्किद मक्कळे पुण्या वय की न्ही आतां 2 चपाती जेवल्यार जिरना म्हळ्यार तें एक इनसेक्युरिटी ना मनशाची मेन पिडा काले म्हळ्यार इनसेक्युरिटी पयशे हर एकाक पयशे जायचे भाजी हाडूंक जायचे वखद हाडूंक जायचे ताका जायचे तर कोणाक पळय पेन्शन आसा पळय ताका उत्ता हर एक म्हयन्या 30,000 उणें जावं दी चड जावं दी येता सो कोणाक पेन्शन आसा तो बागी ना जाल्यार टेन्शन आमची इंडियाची एक गत पळय हांवें सांगचें जाल्यार हर एका मनीस कामाक लागतना आमच्या एक पार्लिमेंटात एक नवे रूल जावन पास जायचे की हर एक मनीस पयल्या कामाक लागतना ताचे 100 एटलिस्ट 10 रुपये या 20 रुपये कंपल्सरी कट जायचे तातूंत ताचे 75% ताचे ओल्ड एज खाता म्हळ्यार 100 10 रुपये या 20 रुपये तातूंत 75% ओल्ड एज सेक्युरिटी आनी उरले ताचे इन्शुरन्स लायफ इन्शुरन्स आनी हेल्थ इन्शुरन्स हे आमचे कंपल्सरी करी आसले पूण आमच्या गव्हर्मेंटाची बुदी कितले म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आमचे इलेक्ट वेचे कोण बस कंडक्टर आनी कोण थंय वेतात तांकां पॉलिसी गोत्तू ना मनमोहन सिंग वॉज ए इकॉनॉमिस्ट ताणें मस्त ह्या देशाक बरें केलें देखून निजायकी ह्या कंट्रीची फ्युचर बदलचे जाल्यार दे शूड मेक लायफ इन्शुरन्स एंड हेल्थ इन्शुरन्स आनी सोशल सिक्युरिटी म्हळ्यार पेन्शन मॅन्डेटरी पूण आमी गव्हर्मेंट कालें केलां गोत्ताय कार इन्शुरन्स मॅन्डेटरी तुवें कार घेतल्यार शोरूमांत भायर येयचे जाल्यार कॉम्प्रिहेन्सीव प्रिमियम आतां कोणा लागीं कार आसात कार स्कूटी आतां तुमी चिंता तुमचें कार इम्पॉर्टंट की स्कूटी इम्पॉर्टंट की तूं इम्पॉर्टंट तर तुकाच इन्शुरन्स तुका वॅल्यूच ना मनीस मेल्यार ताका वॅल्यूच ना पूण गाडयेक तें देखून आमची कंट्री दुबळी हांव तुका एकदम मोकरी करना हांव तुका एक आर्श टायपर सांगता आमच्यान थोडे कम्युनिटी आसात 4 बायलां 8 भुरगीं जोडटलो एकलो जोडटलो मेलो तर जाल्यार त्या बायल भुरग्यांची कळली गत मागीर म्हणटा तो सोदता ते भीक मागता ते हें करतात दॅट इज रॉंग आमी कोण तें जड्ज करूंक रॉंग कोणें केल्लें गोत्त आसा तो मेल्ले मनीस आहा पळय तो रॉंग ताणें 4 काजार केल्ली सूख 8 भुरगीं केल्ली सूख तितलें करना ताचे लागीं इन्शुरन्स ह्या ताणें सेविंग्स करूं ना तर समाजेन ते दॅट बिकम सोशल इवल इज बिकॉज ऑफ द लॅक ऑफ सोशल सिक्युरिटी दॅट इज लायफ इन्शुरन्स हेल्थ इन्शुरन्स अँड रिटायरमेंट सोल्युशन तर हें तुमकां गोत्त आसलें सक्कड सब्जेक्ट आतां तुमचे लागीं इल्ले पयशे आसले तुमी खंय तरी दवरल्यात म्हाका सांगचे नाकात कितले पयशे आसात म्हणून हांव गव्हर्मेंटाक सांगना कोणाक पयशे पेन्शन येना तांकां ही रयत आसा वाट आसा ही गोत्त आसा की गव्हर्मेंटान एक स्कीम काडलां सिनियर सिटीजन सेविंग स्कीम पयलें 15 लाख आसलें आतां 30 लाख म्हणसो घालयत तातूंत 3 म्हयन्याक वाड येता सुमार जाण कोणी ते बेनिफीट घेतात गे बरें स्कीम बसले कडेन काम करूंक ना गळोंक ना टेन्शन ना पयशे गव्हर्मेंटाच्या तिजोरी कोण दवता म्हणून ना सेक्युर्ड बसले कडेन 3 म्हयन्याक येता पूण तुमी 15H 15G बॉर्न दी जेन्ना जाल्यार तुमचे टॅक्स कट जाता ओके ताच्या उपरांत प्रधानमंत्री वय वंदन योजना एक पेन्शन LIC लायफ इन्शुरन्स जावन आसा पूण ते गव्हर्मेंटाची स्कीम तातूंत तुवें 15 लाख म्हणसो घालयत मंथली क्वार्टरली हाफ इयरली तुका तुज्या मर्जे प्रमाणे पेन्शन घेवयत हें 10 वर्सां चलता पयलें स्कीम 5 वर्सां चलता मागीर पोस्ट ऑफिसान एक मंथली स्कीम न्हू आसा तातूंत 7.4% मेळटा सिंगल एप्लिकंट जाल्यार 9 लाख मात घालूंक जाता पूण जॉयंट एप्लिकंट दोनी ताका सिनियर आनी जुनियर म्हणून कांय ना 2 जाणांचें नांव आसल्यार 15 लाख म्हणसो घालूंक आसता हाच्या उपरांत तुमकां बँकांत आमची मस्त बँकां आसात बँकांत पयशे दवरले सिनियर सिटीजनांक 0.5% चड मेळटा देखून आमी कळली पथकां करता थोडे पटी भुरग्यांचे पयशे तांचे पयशे FD घालतना सिनियर सिटीजनांवर घालतात तुमी केल्ले आसतले सांगना नाकात म्हणजे पथकां सांगना नाकात पूण केलां आसतलें ही बारी व्हडली सूख वाड तुमी 0.5% चड जोडली आतां तुमी चिंता तुमची आवय आसा या बापूय आसा एका पुतान
ताचे पयशे जोडले पुरा बापायच्या नांवाचेर इन्वेस्ट केले सर्तेक अर्धे% मेळटा म्हणून कांय वायट ना तातूंत स्मार्ट डिसिशन पूण फाल्यां सकाळीं बापूय सरलो पयशे त्या पुताचे हक्क जायना हे बापायचे पयशे या तुवें एक बापायक तुवें तो पयशे जोडून आनी हाडले तुवें एक व्हडलें घर बांदून दिलें आस्त घेवन दिलें बापायच्या नांवार पूण पयशे पुरो तुजे पूण फाल्यां सकाळीं बापूय मेलो पूण 7 जाणां भुरग्यांक इक्वल रायट्स तांकां कोर्टाक वचोन गेले ते दाळा तुवें न्ही नॉमिनी बरें जालें नॉमिनी इज जस्ट फॉर ए कन्विनियन्स केदोळ मातसो चॅलेंज करिना नॉमिनी इज ओके बरें तुवें सांगलें नॉमिनी पूण सक्सेशन प्लॅन हर एक कम्युनिटी हिंदू सक्सेशन प्लॅन क्रिश्चन सक्सेशन प्लॅन मुस्लीम सक्सेशन प्लॅन म्हणून आसा तर ते एक रूल आसा ओके चॅलेंज करिना जाल्यार मेळ्ळें आनी थोडे फावटी देव बिरान तेजें कुटूंब आसल्यार ते म्हणटा बाबा म्हाका गोत्ता तुजे पयशे म्हाका तुजे पयशे नाका म्हणून पूण आमच्या लागीं मस्त रडणी रोडोन येतात काल न्ही परत म्हाका एकल्यान सांगलें हांव भायल्या गांवांत आसलो 75 लाख एक म्हजे प्रॉपर्टी शॉप रेजिस्टर करूंक हांव ना म्हणल्यार म्हज्या भावोजीक सांगलें आनी ताणें खावन सोडलें म्हणून कालच बरो मनीस हांव सांगना बरें नांवार देव मनशाक सांगलें पूण ताच्या भावोजीन पूण तो म्हणटालो देव पळयता हांव ताका कांय करिना देव पळयता आनी तो हे म्हणलो ताच्या पुताक आतां कॅन्सर जाला म्हणून आयकूंक बरें लागना पूण ताणें ताका कांय दसूं ना कोर्टाक तुमी कोर्टाक गेल्यार ते कोणाचे पयशे म्हणून ना आवय बापायचे तांच्या नांवाचे आसले तांचे पयशे तर ओके तर तुवें 8 आण्यांच्या आशेन पुरा वगडावन घेतले देखून थोडे फावटी मागीर एक आसा कोली ल्हान कोऑपरेटीव बँकांत इल्ले सड मेळटा म्हणून हांव थंय वचून घालतां बंबयांत सुमार वर्सां पयलें एक डील वेल फायनान्स म्हणून आसलें 36% मागीर एक ऑफलायन फायनान्स 30% आनी ते जाल्यार म्हजें एक आर्टिकल आसलें कॅन मनी ग्रो हांव तुमकां सांगता म्हज्या 30 वर्सांच्या जिणेंत हांवें कितें आर्टिकलां बरयलां देवाच्या दयेन हर एक शब्द सत जाल्यात पूण हांव आर्टिकल बरयतना म्हाका सुमार जाणांनी पिसो म्हणून सांगलें आसा ते जाल्यार हांवें बरयलें बाय द एंड ऑफ सेंचुरी 75% ऑफ द NBFC will collapse 25% of the companies will be delisted interest rate 18% असले नॉन NRNR it will go below 6% PAN card will become mandatory to operate the bank account अशें पुरा बरयलें म्हजी सुमार जाणांनी कॅल्कुलां केली एकलो ओरिएंटल बँकांतलो सिनियर सेंट्रल ऑफिसांत एकलो क्रिस्तांव आसलो तो म्हणलो जोझफ तूं पिसो मनी जावनाय म्हणून कशें तूं बरयताय 75% कंपनी बुडताय इंट्रस्ट रेट 18% जाता म्हणून मागीर एकली रोमन कॅथलीक क्रिस्तांवची मंगळुऱ्यान बायल मनीस आसली तिका हँडिकॅप तिचे एक पयशे लॉयड फायनान्स म्हणून आसले हांवें तिका गोत्ता कार्ड साहेबीन म्हणून सांगलें तूं कितें प्रॉफिट घे म्हाका तिणें म्हळें तूं कितें प्रॉफिट घे म्हणून हांव प्रॉफिट न्ही हे हांवें 94 बरयल्लें आनी टार्गेट 2000 पूण 2000 येवंक आणखी 9 म्हयने आसतना पयलो म्हजेर खेळकुळा केल्लो तो म्हणलो मिस्टर नाजरेत जोझेफ तुजी आर्टिकल हांवें कॉपी करून सगळ्या ओरिएंटल ब्रांचाक वांटल्यांत हर एक सेंटेन्स सत जालें न्ही फार एक्सिडेड 75% कंपनी बुडता म्हणले 97 कंपनी बुडल्यो NBFC म्हळ्यार नॉन बँकींग फायनान्स कंपनी ओके ताका म्हणटा विजडम येदोळ मुसो कितें जाल्लें म्हळ्यार जावचें आसा पळय ते कोणी हिस्टोरियन सांगतले मुखार कितें जायचें म्हणटा ताका यू नीड टू हॅव ए विजडम आमच्या इंडियांत आमकां गोतूच ना आमी हायर इंट्रस्ट रेट कशी जाता म्हणून तुमकां केदाळा नेक्स्ट टायम सांगता केदाळा हाय इंट्रस्ट इज अंडर डेव्हलप्ड कंट्री डेव्हलपिंग इज ए मॉडरेट इंट्रस्ट आनी डेव्हलप्ड कंट्री लो इंट्रस्ट तुमकां मलगड्यांक व्हडली वाड मेळ्ळ्या बारीक खुशी जातली पूण तुजो पूत या कोणें बिझनेस चालू करून ताका व्हडल्या वाडीर इंट्रस्ट मेळ्ळ्या तो बँकरप्ट जाता वय न्ही ताका उण्या वाडीर मेळचे आनी तुमकां सड्ड वाडीर जाय हें खंयची फिलॉसॉफी वय न्ही तर ही पुरा स्कीम आसा लास्ट आसा NPS ते तुमकां आतां लागू जाल्लें न्ही तरणाट्यांक ते एक नवें एक स्कीम आयलां गव्हर्मेंटाचें म्हळ्यार सेमी गव्हर्मेंट तें मॅनेज करचें प्रायवेट तुवें कॉन्ट्रिब्यूट करचें मार्केट लिंक्ड इन्शुरन्स ओके ते लॉंग टर्माचें आतां हें पुरा तुमकां आंतू पयशे आसता तुमकां न्हीद बरी येता की ना न्हीद बरी येता वय गे न्ही कित्याक म्हळ्यार म्हजे पयशे शाश्वीत बऱ्यान आसात एकदम सेक्युर्ड आसात तूं कशें आतां आसाय पळय फाल्यां तसो आदी आसलो आतां आसा आनी आतां सर्वत आसा आमेन सचनाच्या सचना तूं अशेंच आसतलें
आता तुमकां एक ल्हानशें एक सवाल विचारता 3 वर्सां पयले बँकांत 9% वाड मेळटाली आतां एक 6% वाड मेळटा खंयचें बरें काले सैबिने 9% 9% मेळटाली 2-3 वर्सां पयले आतां 6% 9 इज गुड 6 इज गुड नाही ते लोनाचें सोड खंयचें बरें हळे हांवें हें सवाल व्हडल्या व्हडल्या कंपनींत उलयले विचारले चार्टर्ड अकाउंटांक हें करना बिरमताचें कामी गेलें सबकडी म्हणाले 9% हांवें सांगलें 0 मार्क तर ताका मागीर हांवें विचारलें हांवें एक पेन्न दाखयलें हें तुवें चिंत 10 रुपयांक घेतलें 12 रुपयांक विकलें कितले प्रॉफीट जोडले 2 रुपये ओके न्ही 10 घेतलें 12 विकलें 2 रुपये करेक्ट हें कळ्ळें बिझनेस करूंक वता तुमकां प्रॉफीट लॉस आतां परतें हांव तेंच विचारता 10 रुपयांक घेतलें 1 रुपये ट्रान्सपोर्ट कॉस्ट 12 विकलें कितले प्रॉफीट तर पयल्यांचे काल आसले ग्रॉस प्रॉफीट आतांचे नेट प्रॉफीट देखून तुमकां इंट्रस्ट केदाळे कॅल्क्युलेट करतना तुमी रियल रिटर्न काल म्हणून बँकान दिवची ग्रॉस रिटर्न तांचे कांय सूख ना ते सांगतात सुप्रीम कोर्टाक गेल्यार ते म्हणटात आमी 9% दिला 6% असली ती गजाल पटी मारनात पूण तुमकां कितें मेळटा फॉर्मुला रियल रिटर्न इज इक्वल टू ग्रॉस रिटर्न मायनस इन्फ्लेशन मायनस टॅक्सेशन टॅक्स सकडेंक आसना 3 वर्सां पयले 9% वाड येताना 9.5% इन्फ्लेशन आसलें ऐकले 9 मेळटना 9 मायनस 9 वरे काले मायनस 0.5 आनी मुजेताल्या मनशाक 30% टॅक्स पे केल्याक त्या 9% जे हांवें 30% टॅक्स पे करचे मायनस 2.70 म्हजो पोंड कोणटा हांव बँकान पयशे दवरला तो म्हणटा 9% पूण हांव धरणी पंदा डेप्रिशिएशन समजलें समजता वॉट इज द करंट इन्फ्लेशन रेट आतां 6% मेळ्ळ्यार 3.5% इज द इन्फ्लेशन 6 मायनस 3.5 कितले 2.5 देखून तुमकां बँक कितलें दिता 6% पूण आमकां एन्स ही आमकां शिकप ल्हान आसतना दिवंकूच ना आमकां ल्हान आसतना नाका जाल्लें कळ्ळें पायथागोरस थियरम तें थियरम टिप्पू सुलतान केदाळ मेलो आनी कोण केलो मेलो पुरा शिकयलां पूण आमकां जिणेंत गरज आसलें कशी एक भलायकी सांबाळची लिव्हिंग होलिस्टीक लायफ आनी कशे जोडले पयशे मॅनेज करचे ह्या विशयी शिकोवना कांय आमकां नॉलेज ना आतां जाल्यार आमची पुरा एज्युकेशन सिस्टम आसा पळय डिफेक्टीव आमकां गरजेक जाय जाल्लें प्रॅक्टिकल जाय तातूंत ना हें इम्पॉर्टंट देखून समजलें की आतां समजलें की तर तुमी चिंतात 9% ते जोडले म्हणून आतां मागीर एक विचारता कोण एकलो 6% जोडता मागीर एकलो 9% जोडता तो कितलो मुखार वता सागी 10-15 वर्सान ताचे लागीं तुजे प्रास हाच्या प्रास 3 वाटे पयशे आसतले पॉवर ऑफ कंपाउंडिंग आमी म्हणटा काले 3% न्ही म्हणून देखून कंपनीक 0.5% मॅटर्स 1/4% व्हडली व्हडली कंपनी ते इतले मॅनेज करता तांचे पयशे म्हळ्यार एवरी डे दे वॉन्ट टू अर्न समथींग आतां हाच्या मुखार कितें सांगता आसा पळय तें तुमकां समजलें जाल्यार तुमची जिणी बदलिल्या ना जाल्यार हांगासर सोन सोडा हे दोळ मुसो तुमचें पुरा समाधानाचें ओके आतां आनी मुखलें कोण म्हज्या फाटल्या जिणेक पाठ करन कोण म्हाका बरी जिणी जिवंक आशा येता तांकां खरें मातशें दीस फादर पळय की न्ही फादर पळय फाटली जिणी सांडून आतां काले म्हणटे आमी हरियप कुमसार जावन तेंत पथकां परते परते केल्यार कांय फायदो ना फाटली जिणी सांडून मुखली जिणी बदलिल्या मात्र स्मार्ट रिटायरमेंट सोल्युशन 1 तुजे पयशे बँकान दवरिनाय सो समजून घेया म्युच्युअल फंड लागीं एक डायनामीक एसेट एलोकेशन फंड म्हणून आसा डायनामीक एसेट एलोकेशन ताका होलसेल सांगतात बॅलन्स एडवांटेज फंड म्हणून आनीक हांवें फस्ट सांगलें कालें म्युच्युअल फंड्स आर सब्जेक्टेड टू मार्केट वॉलेटिलिटी म्हणून बरयलें ते रिस्क म्हणलें करना तुमी भियेतल्यात देखून तुमी पयशे सिनियर सिटीजन जाले आतां 10 वर्सां 5 वर्सां जाले न्ही हरी एक वचून विचारतात की बँकान म्हजे पयशे काले जाले कॅपिटल काले म्हणून विचारताय ते म्हळ्यार ते विचारता ते म्हणटा मायंड युअर ओन बिझनेस तुका वाड मेळटा न्ही तुजे 5 वर्सां मॅच्युर ते जाल्यार मातयेचे वैगिनी हांगा आमी पयशे घाले आमकां एक अधिका प्रसंग आमकां डेली पळोवन आज म्हाका इतलें लुकसाण जालें
आज म्हाका इतलें लॉस जालें प्रॉफीट. नो, that is not a loss and profit, that is a value chain, that is called notional value chain, that is not a loss and profit. कोण पळय आतां तूं जर तर तूं सिनियर सिटीजन स्किमांत 15 लाख घालून 15 वर्सां 3 फुटी मॅच्युरिटी करून रिन्यू केले, 15 वर्सां उपरांत तुका कितले मेळटात? 15 लाखच मेळटले वय की न्ही, कॅपिटल मेळटा. हांगा पळय तुवें 15 लाख आज इन्वेस्ट केले, 1 वर्स वाड घेवंक ना एवढा स्टोरा. कित्याक म्हणून असो सांगता, फर्स्ट वर्सा घेतल्या ताका एक्झिट लोड आसा आनी शॉर्ट टर्म कॅपिटल गेन 20% आसा. 1 वर्स घेवचो, बराबर 366 दीस जाल्या म्हळ्यार एका वर्सा उपरांत 8% लेखार 15 लाखांचेर 10,000 वाड येता. ती तुका फिक्स्ड येता. मार्केट वयर आसूं दी सकयल आसूं दी वॉर जावं दी काल्यान तुका फिक्स्ड येता. वॅल्यू पयशांचे सुरवेरिल्लें हलता, वयर सकयल जाता, पोत रावचें, खंय जायना. तुजे पयशे आसात पळय बँकांत, एकाच बँकांत आसचे न्ही. तुवें आतां 15 लाख स्टेट बँकांत एकाच बँकांत, बँक बुडल्यार गेले. हांगा तुजे पयशे दवरले 50 इन्स्टिट्यूशन 50 इंस्ट्रुमेंटांत येतात. इक्विटींत आसतात, डेट फंडांत आसता, डेट फंड बॉन्ड्स, गव्हर्मेंटाचे बॉन्ड्स आनी पुरा. ताचे मागीर आर्बिट्राज आसता, म्हळ्यार पुरा अलग अलग इन्स्ट्रुमेंट करून ताचे फंड मॅनेजर मॅनेज करतात. ते पुरा मार्केट वयर वतना सकयल वतना ते ऑटोमॅटीक चेंजीस आनी करनासता. तुवें कांय तुवें वगोस रावचें. कोण न्हिदोन पडल्याक फस्ट फंड 15 वर्सां बसल्याक ताका काले मेळ्ळे दिसता की तुमकां? दिसना. 15 लाखाच्या बदलाक ताका 15 वर्सां उपरांत 18 लाख म्हणून ताका वाड मेळ्ळी. समान समजलें गे. हर एका म्हयन्याक 10,000 लेखार 15 वर्सां ताणें 18 लाख जोडले वाड. ते सोड, ताणें घाल्ले कितले पयशे? फस्ट स्किमान ताका 61 लाख मेळ्ळे. कितले बटी? 4 टायम्स इनक्रीज. वांजेलांत एक सांगणी आसा, जेजून एक वापर सांगल्ली. 1,10,000 दिल्ले खंय, 1,05,000 दिल्ले खंय, 1,01,000 दिल्ले खंय. 1 दिल्ल्यान ताणें म्हणालो, सायबा तूं स्ट्रिक्ट म्हणून गोत्ता आसा. ताणें वचून फिक्स डिपॉझिट घाले आनी आनी दिले. आनी जेजून ताका कितें म्हळें? यू केअरलेस रेचिड सर्वेंट, यू आर गुड फॉर नथींग. लिटल थिंग्स आर लिटल थिंग्स, रिस्पॉन्सिबिलिटी लिटल थिंग इज अ ग्रेट थिंग. तुवें तशेंच दवरलें. ते म्हणजे हांवें दवरता आसलो न्ही. पूण 5 दिल्ल्यांनी डबल घाले. ताणें एक बिजनेस केले नाजाल्यार हांगा घाले. आनीक 10 दिल्ल्यान डबल केले. देखून पयल्याचे पयशे काडून आमी म्हणटा फादर आमचें नशीब पाड. आमी पयलें अशेंच आसलें, जोपर्यंत आतां जोपर्यंत आसा. नशीब पाड न्ही, तुजें थॉट प्रोसेस पाड. यू आर इन द बॅड कंपनी. तुमकां सूख समजणे आसात. देखून आमचे क्रिस्तांवचे महाराष्ट्रीयन गोंयकार सदांच आमी दुबळे. कित्याक म्हळ्यार आमचें थिंकींग आमकां जोडूंक गोत्ता आसा. आमी पयशे जोडूंक खंय खंय घालपाक, खंय खंय डेजर्टाक शिंपपाच्यो आनी खंय खंय वता. पयशे जोडल्या मागीर आनी घालचे बँकांत आनी तुमी हमेशा यत्स्थितीचेर उरतल्यात. समजलें गे? तर नेक्स्ट स्किमांत मेळटात 45 लाख. हले एका स्किमांत आनी एका स्किमांत डिफर, म्हळ्यार फिक्स रिटर्न आसता. मागीर एका स्किमांत मेळटात 32 लाख, 31 लाख. म्हळ्यार 4 स्किमांत तुवें वांटून पयशे घाल्ले जाल्यार केदाळे घालतना ते वांटून घालीचे, एकडे घाल नजो. ओके, ताका म्हणटात एसेट एलोकेशन. तर तुका एवरेज एक 45 लाख मेळचे आसले 15 वर्सांनी. तुजे 15 लाख 3 वांटे आसतले. तूं दुबलो दुबलो म्हणून हर्दे बडोवन देवा लागीं मागतलो. देवान तुका वाट सांगल्ली पूण तुवें वाटोवना. कित्याक म्हळ्यार तूं तुजेच बुल्लो काट. आतां गोत्ता आनी पयलींची बैला गाडी आसली. म्हाका बैला गाडयेरच आतां वचोंक जाय म्हणून सगळें करताय. तर तूं केदींच दुबलो उरतले. आतां सेकंड तुका डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड. डायनामिक एसेट एलोकेशन फंड या बॅलन्स एडवांटेज फंड. हे मागीर तुमी तुमच्या फायनान्शियल एडवायझर तांकां गोत्ता आसता तुमी हें केल्या. ओके, आतां नेक्स्ट इज कॉल्ड मल्टी एसेट एलोकेशन फंड. मल्टी एसेट म्हळ्यार ह्या फंडा भितर इक्विटी आसता, डेट आसता, आर्बिट्राज आसता आनी प्रेशियस मेटल बंगार आनी आसता. कित्याक म्हळ्यार वॉर आनी जाता ना आपले. इक्विटी मार्केट सकयल गेल्यार बंगार वयर वता. देखून तुका स्टील यू आर अर्निंग. एवरग्रीन फंड. लुकसाण केदींच जायना. जर तर तूं घेवन इन्वेस्ट केल्या मागीर तुवें मिनिमम 5 वर्सां तरी रावचें. तितलेंच. आतां एक कोणाच्या घरा परत नारळां माड आसात?
संशी लायल्या मागीर आज जायल्या मागीर फाल्यां वचून पळोवचें गे नारळ जाल्यात म्हणून न्हू ताका काले म्हणटात थोडे म्हणटात 5 वर्सांनी येतात 8 वर्सांनी येतात वय की न्ही तर ते दळ म्हणसर तुवें पोसचें हर एका दिसा वचून आणखी येवना म्हळ्यार तूं मरतलें तुका नारळ खावन फावो जावचो न्हय पूण यू हॅव टू गिव द टायम आकाय तशेंत तुजें पेन्शन येता वगत राव आनीक तूं घाल्ल्या पळय फर्स्ट वालान कितले 63 लाख 15 वर्सां उपरांत 15 वर्स तूं घालून चुप्प बसले ह्या 15 वर्सां मदें वॉर जावन दी कोरोना आयलें कितें कितें जालें तुमकां गोत्तू ना कांय फरक पडना कित्याक म्हळ्यार संवसार चलोनूच आसता हे नॅचरल कॅलॅमिटी अर्थक्वेक तें पुरो येवनूच वता जाल्यार मार्केट हलता मार्केट इल्ली सकयल गेली वयर गेली ती आतां तुवें जीव सोडचो काही करूंक ना वगत चुप बसतें आपशें समज जाता आज इल्ली गरमी चड आसल्यार फाल्यां इल्ली गरमी उणी आसता वय की न्ही आमी गरमी वयर सा गरमी अशें थोड्यांनी इगर्जेक येवचें ती फॅनां हाडचें आनी अशें वारें घालचें गरमे तुका खंय एक्चुअली बुदवून गे आसली जाल्यार तूं कितलें पळय अशें करताय पळय तुजी बॉडी एक्टिविटी सडता तुजी बॉडी गरमी सडता वय की न्ही ताच्या बदलाक स्वगत रावले देवा आज इल्ली गरमी आसा हांव खरेंच मातशे दीस हे म्हजे कश्ट तुका समर्पून दिता थोडे वगत रावन तुजो गामी सुकता गरमी बंद जाता सो वी बिकम सिंपली हायपर एक्टीव आमकां सकाळची न्यूज पेपर पळोवन सकाळां तें डिस्टर्बिंग न्यूज पळयल्यार मात्र तें करचें हांवें केदाळे सांगचें हांव खडक उलयतां मायंड युअर ओन बिजनेस तूं जर तर नाल्ला झाडांक उदक घालताय तें नाल्ला झाडांचें उदक घालचें तुजें काम फळ दिवचें देवाचें काम भगवत गीतांत एक सेंटेन्स बरयल्लें आसा वर्क फॉर द सेक ऑफ वर्क अँड द फ्रुट्स वील फॉलो ऑटोमॅटिकली आमचें फळ दिवचें काम आमचें न्ही फळ दिवचें काम देवाचें हांगाय तशेंच हांव तुमकां सांगता तुमचे पयशे 50 डिफरंट इन्स्ट्रुमेंटान घालात डिफरंट बँक डिफरंट कंपनी आनी दॅट बेस्ट तांणी रिसर्च कर तांचे टीम आसा आमी कित्याक आमी बँकांत घालून न्हिदता एका इन्स्टिट्युशनाचेर तेत पयशे 50 इन्स्टिट्युशन वांटून घातले कितले बरें वय गे समजलें गे हाच्या उपरांत आनी एक आसा हें बरोवन घेतलें गे हे मल्टी एसेट फंड आतां नेक्स्ट सांगता इक्विटी हायब्रीड फंड आनी तूं दोनूच तशें इक्विटी एंड डेट फंड म्हणून ओके ह्या फंडांत घाल्ल्याक हांगा पळय 15 वर्सां उपरांत दिसता गी सकयल आसा 81 लाख हाळे हांव फोटी मारिना आयच्या दिसा हें पुरो तुवें गुगल केल्यार मेळटा फूल इन्फॉर्मेशन हें तुमकां प्रेजेंटेशन जाल्यार हांव जोक धाडटां कोणाक जाय तुवें फॉरवर्ड करन करियेत गूगल करून फायंड आवट करियेत आसले फॅक्ट तुका गोत्ता न्ही म्युच्युअल फंड्स NAV कोणाय हेराफेरी करूंक जायना इट्स ए ट्रान्सपेरंट ब्युटिफूल इन्स्ट्रुमेंट ट्रान्सपेरंट आसलें आज वयर आसा वयर सकयल जालें सकयल केदाळे बुडना कित्याक म्हळ्यार ते फोटी मारिनात इंट्रिन्सीक वॅल्यू आज ताचे वॅल्यू आतां तुजे 10 रुपये घेतले हांवें ताचे 9 रुपये आज 9 रुपये म्हणटा तुका दिवचे 9 रुपये या मार्केट सडली 11 जाल्यार 11 तर तांकां लॉसच जायना बँक बुडचें कित्याक म्हळ्यार ते तुका एक इंट्रस्ट रेट कमीट करतात तांकां कले कश्ट आयले लोन वरनात लोक तर तांकां लायबिलिटी वाडटा पूण हांकां कांय जायना इतलें म्हणसर तुमकां उण्या बावडताच्यांक प्राय जाल्ल्या मनशांक तुमी कितें म्हळ्यार तुमकां तुमचे कश्टाचे पयशे बुडोवन वचो कोणायक शिराप बुडोवन वचो तर तुमकां पूण हांव आंतूय रावना म्हजे तले मनीस आसा पळय आमकां बेंतना 36 वर्सां जावन आमची इत्त लायन आतां सदांय चिकन कातरल्याक ताका एकटा चिकन करता रगत पळय बेन दिसता ना वय की न्ही तुवें फस्ट पळयलें तें थोड्यांक चक्कर येवन पडचें चान्स आसता ओके आतां हाच्या उपरांतलें स्मार्ट रिटायरमेंट सोल्युशन 4 लार्ज कॅप फंड लार्ज कॅप म्हळ्यार व्हडल्यो व्हडल्यो कंपनी इंडियान कितल्यो 100 टॉप व्हडल्यो कंपनी आसा पळय समजलें तुजी तूं पुराय आयली बरी व्हडली बँकां धाकटी बँक आयना तूं व्हडली बँकां व्हडल्यो कंपनी पुराय आयल्यो तूं जे पयशे एका धाकट्या बँकांत आसच्या बदलाक ह्या व्हडल्या बँकांत तुजे वांटून घाले 100 टॉप कंपनीज इन इंडिया बँकां अदानी कळ्ळें पुरा कंपनी अंबानी अडानी आनी कळ्ळें पुरा पारीक ग्रूप पुरा तूं आयले व्हडले वांटून घाले तुजे आनी तूं कितले जाले 64 लाख जर तर 15 वर्सां म्हणसर तुजें पेन्शन मेळून आयलें पेन्शन 18 लाख म्हळ्यार ते येवन तूं गेले एवरी मंथ पेन्शन येता आनीक तूं हांगा आनी तुका 15H दिवना 15G दिवना बँकाक वचोंक ना सलाम मारून तुज्या बँकांत येवन पडतात
ते मागीर सांगता ओके तुका इन्कम टॅक्सान कांय ना पयशे येतात मार्केट सकयल आसल्यार येतात वयर आसल्यार येतात आयतार आनीक रजा दीस आयल्यार दुसरे दीस येतात एका वेळार फस्ट हॉलिडे आसल्यार एक दीस लेट येता पयशे करेक्ट येता तुका हें करूंक ना आनी हाचें गम्मत कितें म्हळ्यार इट्स फॉर मल्टी जनरेशन जर तर बापायन ताच्या नांवाचेर घालें बायलेचें सेकंड नांव दवरलें पुताचें थर्ड एप्लिकंट ह्या नॉमिनी दवरलें आनी दुयेक नॉमिनी आतां 3 एप्लिकेशन एलावड आसात बापय आवय पूत आनी दुयेक नॉमिनी म्हळ्यार बापय मेल्यारय कंटिन्यू करयत आवय मेल्यारय कंटिन्यू करयत पूत तुजें मल्टी जनरेशन तुका बसले कडेन इन्कम येता आनी तुजें कॅपिटल वाडोवन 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 येतात हाच्या उपरांतलें नंबर 5 हें तुमी बरोवन मात घेयात तुमी करिनाकात कितें म्हळ्यार तुमची काळजी इतलें हें ना तुमकां बसता न्ही विमानार बसतना थोडे फावटी टर्बुलन्स म्हणटात विमान पडना कॅप्टनाक सांग तो म्हणटा सीट वयर सांगता पूण तुजो जीव वसोंक सांगता भियान म्हळ्यार फोबियम आसता थोड्यांक तें म्हळ्यार तशें कोणाक बें आसता ताका करिनाकात इट्स एन एक्सलंट एसेट लार्ज एंड मिड कॅप म्हळ्यार टॉप 100 कंपनी प्लस नेक्स्ट 150 कंपनी म्हळ्यार 250 व्हडल्या कंपनीन तुजे पयशे वांटून वेतात एक कंपनी लॉस प्रॉफिट कांय तुका फरक पडना आनी तूं घाल्ल्याचे पयशे 15 लाख घाल्ले 15 वर्सांनी तुका 18 लाख वाड जोडले आनी 15 वर्सां उपरांत तूं पयशे काडूंक येतना काडीचे म्हणून गरज ना तुवें कंटिन्यू करयत 1,25,40,000 8 वांटे घाल्ले 15 लाखत एकल्यान पोस्ट ऑफिसान घाल्ले एकल्यान सिनियर सिटीजन गेले एकल्यान बॅलन्स एडवांटेज घाले एकल्यान आनी तूं घाल्ल्या मनशाक 8 वांटे आतां तुका दुसरें ऑप्शन आसा आतां तूं पळयता म्हणसर 10,000 घेतले न्ही हाच्या उपरांत तुका 40, 50, 60,000 वाड घेवया पेन्शन घेवया कित्याक तुजें वॅल्यू इतलें चडलें समजलें आमी दुबळे कित्याक म्हळ्यार आमी तूं आदीं चलयल्ल्यान आमी शास्त्र चलयता आनी हाच्या उपरांत लास्ट हें तुमी बिलकूल करिनाजो हे पथकांत पडनाकात अळे हें सांगता मिड कॅप हें इल्लें चड हलता मार्केट पडटा इल्लें चड खंयच्याय तुमकां लुकसाण जायना उडास वरचें चड पडटा थोडे गेम्स आसता न्ही ते रायड आसता थोडे पटी अशें काळीज कोणाचें स्नेक अँड लॅडर वे तो काडा मागीर ते रायड आसतात व्हडले अशे काय म्हणटा ताका वय त्याचेर ताका पयलेंच बरयता हार्ट पेशंट आनी वचून वचो कित्याक म्हळ्यार तुका कांय जायना पूण भियान तूं मरचें चान्स आसता हें चड हलता आनी तूं जर तर 15 लाख घाल्ले तर जाल्यार हांवें तारीख दिल्या ह्या तारीखे जानेवारी 1 तारीख 2010 घाल्ले जाल्यार 31 डिसेंबर 2025 चे वॅल्युएशन 1.5 crore म्हळ्यार 10 वांटे जाले दुबलो जावन इल्लेशे बवार्थ समजणेन तुवें शिकोवन तातूंत घाले 15 वर्सांनी तुजे लॉटरी मेळ्ळे भाशेनंत पैगिने कोणी तरी लॉटरी टिकेट काडल्या गे हळे हांवें म्हज्या ही SIP न्ही SWP सिस्टमॅटीक विड्रॉवल प्लॅन इन्वेस्टींग ते मागीर हांव क्वेश्चन आन्सर घेता हळे तुमकां एक ल्हानशी एक स्टोरी सांगता एका मलगड्या मनशाक एक लॉटरी उठले काय 5 करोडांची 5 करोडांची आनी तो इल्लो उण्या बावरतो असो अस्कत काळजाचो आतां सगळ्यांचे हे ताका कशें सांगचें ताका हार्ट एटॅक जायत म्हणून ताणें एका वकिलाक हाडलो खंय वकिला म्हळ्यार कावन्सिलर काडलो खंय आनी ताका समजोवन ताणें येवन समजयलें मामा तुवें एक लॉटरी टिकेट काडलाय आतां तुका एक 5 लाख मेळ्ळ्यार तूं कालें करताय तो म्हणलो 5 लाख केल्यार 1 लाख पिरगज पाद्र्यापा दिता दुबल्यांच्या हाका अशें करता म्हणून बरें उलयलो 10 लाख मेळ्ळ्यार कितें करताय ताणें 10 लाखाचें स्वप्न सांगलें हांव अशें करता 2 लाख तांकां दिता म्हजे इल्ले रीण आसता तें करता म्हजी इल्ली बहीण कस्टड आसा ताका इल्लें दिता आनी 4 भुरग्यांक शिकपाक हें करता म्हणून मागीर ताणें म्हणलें 1 करोड मेळ्ळ्यार कालें करता 1 करोड मेळ्ळ्यार एक कार घेता एक नवें बरें घर बांदता आनी थोडे पयशे बँकांत दवरून बरें करून जियेता आनी इल्लें बरें काम करता तो म्हणलो जर तर 5 करोड मेळ्ळ्यार काम कालें करता एक म्हणून तो म्हणलो 5 करोड मेळ्ळ्यार अर्द तुका दिता म्हणलो खंय ते आयकून तो मेलो हार्ट एटॅक जावन समजलें कोण समजोवंक गेल्लो पळय ताचें काळीज बसलें कित्याक म्हणल्यार ताणें तें एक्सपेक्ट करूं नासलें समजलें
यू गेट समथिंग अनएक्सपेक्टेड आख्खा तयारी करून गेल्लो पूण ताणें कितेंच चिंतू ना ताका मात गोत्त आसलें हाका लॉटरी निजावन मेळ्ळें म्हण हाका गोत्त नासलें वो अशेंच काडून उलोवन गेलो समजलें जर तर मोगाच्यानो आमी हर एका मनशाची जिणी बदली जाल्यार बरें आसा हें तुमकां रिटायरमेंट सोल्युशन सांगलें हांवें सांगलें 3 पिलर्स तुमच्या लायफांत एक एमर्जन्सी फंड एक हेल्थ इन्शुरन्स केदार लाभ करचें म्हणून देवा लागीं मागचें मुझे इन्शुरन्स ससना म्हाका यूज करूंक आसूं नजो हॉस्पिटलाक वचे एक चान्स आसूं नजो पट्टकन मरोन फोंडाक गेल्यारच बरें 4 जाणांक बेजार जातालें पूण हॉस्पिटलाक गेल्यार सकडां मरतात वैगिने देखून इन्शुरन्स खाली भद्रतेक मात्र तुजे लागीं सत्री आसा म्हण तुवें सांगचें न्ही देवा कितलोय पावस चड धाड म्हजे लागीं सत्री आसा तुजें कांय तुका भद्रते दिवं शकना हें 6 फॉर्मुला सांगले 1 2 3 तुमकां जिणी बदलूंक आयल्यार तुमी प्रॅक्टीस करयेत 4 5 6 तुमी करिनाकात आतां 5 वर्सां तुमकां अणभव आयल्या उपरांत 1 2 3 केल्या मागीर तुवें ताका नेक्स्ट स्टेपाक वचचें समजलें तें जिम्माक वयताना तुवें एकच पटी तुका बॉडी करचें म्हणून इतलें वेट व्हडलें ल्हान ल्हान पयलें अशें करूंक देखीक वय कितें सो स्टार्ट फ्रॉम स्मॉल एंड ग्रॅज्युअली गो हेड आनी आमचे तल्या मनशांक आमचे 100 रुपये 60 जाल्यार बेंत ना आमी आसोनंत आसता 100 120 जाल्यार 160 जाल्यार आमी आसोनंत आसता समजलें तर आमकां कांय येना हाच्या उपरांत हें पुरा जालें तुमी एक काम करीजे ताका म्हणटा सक्सेशन प्लॅनिंग हें सगळ्यांनी हर एकलो जल्मल्लो मनीस बोल्सांत रिटर्न टिकेट घालून आयला तुमी हांगा आसले पुरा मरतात आमी मरता केदाळ म्हाका गोत्तू ना आनी मोर्न आमकां कांय हिंदुवांचें म्हणटा शुभ शुभ बोलूंक ना मोर्न एक्चुअली पळय मरता म्हणटा तुमी एक्चुअली येवंक गोत नजो कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांक गोत्त आसा आमी देवा लागीं पाटी वेता म्हूण पूण प्रॉब्लेम काय म्हळ्यार तुमी ह्या संवसारांत एम कोण करून देवा लागीं पाटी वेतात कित्याक म्हळ्यार सारकें नॉमिनेशन करनात हांवें उडोवन सांगलें 0.5% सर्ती खातीर कोणाच्या नांवार इन्वेस्ट करतात वील करिनात देखून सक्सेशन प्लॅनिंग म्हळ्यार काय म्हळ्यार तुमी सोमा म्हाका कितें जाय म्हळ्यार हांव मेलो सर ल जेवचें न्ही म्हजो हांव मेलो सर जाल्यार म्हजे पयशे आज कोणाक वचचें म्हणून तें करेक्ट बरोवन दवर एक प्रॉपर नॉमिनेशन कोणें म्हळें नॉमिनेशन केदो मातसो डिस्प्यूट ना खंय सकट नॉमिनेशन एलावड आसा तें चलता ओके ना जाल्यार डिस्प्यूट आसल्यार कोर्टाक वचचें पडटा देखून आसलें क्लियर कर इन्वेस्ट करतना आतां तुजे लागीं 50 लाख आसात तुका 4 जाणां भुरगीं आसात इन्वेस्ट करतना 4 वांटे कर 50 लाख एकच इन्वेस्ट करतना तूं 4 जाणांचें नॉमिनेशन करनाका ते मारून पडतात ते 4 वांटे कर 12.5 लाख एकाचे एकल्याक पुताक आनी एकल्याक आनी एका पुताक आनी एकल्याक दुवे 4 जाणां वांटून दे ते दाळा ही 4 जाणां भुरगीं तुज्या खातीर सत्संग विशय मागतलीं तुज्या खातीर देवाक अर्गां दितालीं 4 जाणां मिसां दितलीं वैगिने ना जाल्यार ही भुरगीं कालें करतलीं गोत्त आसा एकामेका पुलीस स्टेशनार वचोन गांवार वचोन झगडे कर आसले पयशे कोर्टाक वचोन तुजें खानदानाचें नांव तुका सत्संग विशय कशें ना तांकांय सत्संग विशय ना ह्या संवसारांत कित्याक म्हळ्यार पयशा खातीर यू वील बिकम डेड पीपल डू नॉट स्पीक एक उडास दवरा मेल्लो मनीस उलोवंक शकना तुका जीव आसतना कितें करचें जालें करीजे बट यू बिकम सोर्स ऑफ मिसअंडरस्टँडींग एंड फायट आतां व्हडल्या ल्हान कुटुंबांत लढाई झगडे आसा जाल्यार कित्याक म्हळ्यार खाली आस्ती खातीर आनी पयशा खातीर त्या विलपीचें एक पद आसलें भिकारी मेल्लो म्हणून न्हय आयकलां न्हय कोणी नातलें म्हणून कोणी पदा पयशे मेळ्ळे म्हणटना तो म्हजो मामू आबू बाबू म्हूण सक्कड येतात देखून पयशे ना जाल्यार कांय ना नो प्रॉब्लेम पूण पयशे आसल्यार तुमी प्रॉपर सक्सेशन प्लॅनिंग विल या नॉमिनेशन करिना जाल्यार 10 जाणांक लढाई करतल्यात इन्वेस्ट वायजली लिव फुल्ली गिव जनरसली आमचे प्रॉब्लेम काय म्हळ्यार आमी केदाळाय स्कॅरसिटी रडोन जियेता ताकाय पयशे नात हाकाय पयशे नात यू हॅव टू लिव विथ एबंडन्स दादोसकायन केदाळा गोत्ता तुवें एबंडन्स तुजे लागीं फॉर्मुला आसचे तुजे लागीं मेथड आसचे आमी आमच्या जिणेंत केदींच लॉटरी टिकेट एक करूं ना देवाच्या दयेन म्हाका पयले तावन आमी आमची जिणी बदलल्या आमचे लागीं आसल्या थावजंड्स ऑफ फॅमिलीची कुटुंबाची लायफ स्टोरी आमी बदली जाल्यांत ल्हान पयशे आसल्यांक व्हड मनीस तांचेच पयशे तांच्या बुदवंत गायन
तुमकां एक ल्हानशें एग्जाम्पल दिवचें जाल्यार जोक हांव एक नांव सांगता हाचें चार्लीची बहीण मॉली केदार ताका मेळ्ळें एप्ट इसार तांचें फुल्ल खानदान कितले कुटुंबाचे आयिल्ले आज ती दादोशकायन जियेतात दादोश तांच्याच कुटुंबाचे एक तुमचें डोनेशन आतां दिवता म्हळ्यार जेनेट म्हळ्यार तांच कुटुंबाचें ताच्या घोवाच्या भावाची बायलें ताणें दिवचें सिंपल मनशां बँकान दवरून बसलीं कश्ट नासलीं दुबळी जावन जियेलीं टुडे दे आर लिवींग वीथ एबंडन्स आनी हें सक्कडी जाल्या मागीर तुमी इल्लें दुसऱ्यांक दिवंक शिकजे आनी दिताना कुशेन वीथ एबंडन्स दादोसकायेन दिवचे आनी तिणें डॉक्टर लाविनान सांगलें दिताना जागृतकायेन दिवचे कित्याक मिसयूज कश्टांचे पयशे कोणाक दिल्ले बऱ्या कामाक जायचे तांची जिणी बरो जायचे आमच्या पयशान तांची जिणी पाड जायन वचो देव बरें करूं नंबर तुमकां सांगता 98-200 फर्स्ट 98421 98200 98421 हे म्हजे नंबर आनी एक नंबर बरोवन घ्या म्हज्या पुताचे नंबर आतां सर्तीक तो सांबाळटा तुमी कोणाक एक मेसेज केलो पळोवता 98676 98421 म्हजें नांव जोसेफ म्हणून सांता भक्ता पुताचें जॉस्विन JOSVEN जॉस्विन